मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका उर्पे सागोरा आराधन तुका येसोडवोंदारा आराधन तुका जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका उर्पे सागोरा आराधन तुका येसोडवोंदारा आराधन तुका उंड्या रुपार तूं लिपोन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय उंड्या रुपार तूं लिपोन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय उर्पेन तूं आमकां नेटोवन आसाय पवित्र सांगात तुजो निबूण आसा कृपेन तूं आमकां नेटोवन आसा पवित्र सांगा पवित्र सांगात तुजो निबूण आसा जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका उर्पे सागोरा आराधन तुका येसोडवोंदारा आराधन तुका. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेजू तूं गोडी बरो तूं आमच्या जिणेचो एक तारो सोम्या जेजू तूं गोडी बरो तूं आमच्या जिणेचो एक तारो जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका उर्पे सागोरा आराधन तुका येसोडवोंदारा आराधन तुका. हालेलुया. दुबारया. नमस्कार करता. तूं हांगा ह्या आल्तारीर उंड्या रुपार कोरोस आजार आसाय म्हूण म्हज्या बावरतान हांव सत मांडटा. ह्या घडये तुजी मोवळाय, तुजी दयाळाय, तुजी काकुळट आनी तुजो मोग नियाळोंक हांव संतोश पावतां. सुमया, म्हजें काळीज तुज्या मोगान बरो, तुज्या बावडतान बरो. पयसतान आनी लागीं तावन हांव आयलां, हांव आयल्या तुका मेळोवंक, तुका पळोवंक, तुका आयकोंक, तुजो सांगात भोगूंक, तुजें बेसांव जोडूंक. येतना वाडना आयलां म्हजें कश्ट, म्हजें दूख, म्हजी पिडा, म्हजें एकसूरपण, म्हजें निरासपण, म्हजें समस्ये, हें सगळें हांव घेवन तुजे मुखार दिंबी आनी हांव आसा. सोमिया, हांवें करसूं हो थोडो वेळ म्हाका फायद्याचो जावन दी, म्हजो बावडत घट करून दी, म्हजो बरोसो हांव जिवाळ करून दी, म्हजो मोग क्रियाळ करून दी. येवकार सांगले जेजू, तुका जावं आराधन, तुका जावं वगळाप, तुका जावं वंदन, तुका जावं स्तुती, आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कोणा तुमकां बसोंक जाय बसचें, कोणा तुमकां दिंब्यांनी तासून दादोसकाय आसा केदो पर्यंत जाय तेदो पर्यंत दिंब्यांनी आसचें. तन मन धन सगळें आल्तारीर दवरा. तुमच्या राटावळी, तुमच्यो खंती, तुमची बेजाराय, समस्ये थोड्या वेळाक पयस दवरा. सुमी म्हणटा म्हजे सांगाता आयलाय, म्हजे सांगाता वेळ करसी, म्हजे सांगाता राव. किर्तन 20:7 वाक्य 4 आमी अशें वाचता, सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, तेंच हांव अत्रेकतां, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत हांवें रावोंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक, देवाच्या घरा वेचें आनी ताच्या घरा रावचें. बाबा भयणी, कितलो संतोश आमकां. आमी देवाच्या घरा आयल्या, ताची सोबाय पळोवन आसा, आमचे दोळे ताकाच पळोवन दीत, आमचें काळीज ताचेरच कनसून दी. आमच्या देवाक पळोवचें, ताची स्तुती करचें आमचें भाग. आमी स्तुती केल्या तितली आमकां संतोश दोडतो जाता. आमचो देव त्रिएक देव, तो बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो, आनी त्या बापा आनी पुता मदलो मोग तो पवित्र आत्मो. आनी जेजून आमकां शिकयलां, जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकय पळयला, आनी हांव तुमकां पवित्र आत्म्या धाडटलो. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो एक देव. हांगा आयिल्ली आमी सर्वां कुटुंबांतलीं मनशां, कुटुंबांत जियोवचीं मनशां, कुटुंबांत आवय बापूय भुरगीं कशें पळय एकच कुटुंब. आमचो देव एकच, तो बाप, तो पूत, तो पवित्र आत्मो. ह्या पवित्र उंड्यार उरपाच्या जेजूक मान करतना ती एका देवाकच आमी मान करता. तर आमी ताची स्तुती करया, ताका अर्गां दिवया. ತಂದೆ ದೇವ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, आत्मा देवा स्तुती स्तोत्राव म्हणून आमकां सांगता त्या मापान हें भजन बरें करून गावया. आमकां भाव आमकां क्वायर आमकां शिकयता, ताणें शिकयले पर्यंत आमी रिपीट करया. तुमच्या बांकार पान 80 बुकार आसल्या बुकांनी पान 80 80. ತಂದೆ ದೇವ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, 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 ತಂದೆ ದೇವ, ತಂದೆ ದೇವ, ತಂದೆ ದೇವ, ತಂದೆ ದೇವ, ತಂದೆ ದೇವ, ತಂದೆ ದೇವ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ತಂದೆ ದೇವ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು. ताळयो भेटून जाल्यार ताळयो भेटी येत. ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ತಂದೆ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು. होय बापा, तुका आराधन, तुका वगळाप, तुका जावं स्तुती, तुका जावं महिमा, आतां आनी सदां. आनी चोम्या जेजू, तूं बाबाचो एकलोच पूत, तुजी स्तुती करता आनी गायता. ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು. म्हणया, येसू क्रिस्ता स्तुती स्तोत्रावू, येसू क्रिस्ता स्तुती स्तोत्रावू. ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು. ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ, येसू क्रिस्ता, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, येसू ಕ್ರಿಸ್ತ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು. येसू क्रिस्ता स्तुती स्तोत्रावू, येसू क्रिस्ता स्तुती स्तोत्रावू. पयसो मिया जेजू, तुका जावं आराधन, तुका जावं वगळाप, तुका जावं वंदन, तुका जावं स्तुती. तूं आमचो राय, तूं आमचो देव, तूं आमचो सुमी. आनी पवित्र आत्म्या, तुजी आमी स्तुती करता, तुका आमी मान बगायता, तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी हर्सिता. ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು. ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು. ಪಾವನಾತ್ಮ, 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 ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು, ಪಾವನಾತ್ಮ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವು. Alleluia, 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 Alleluia. Fast. Alleluia, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. व्हडल्यान करूया स्तुती आमी आमच्या देवाची, आमच्या सोडवणदाराची, आमच्या जेजूची आमी स्तुती करूया आनी म्हणया hallelujah, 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 hallelujah. हरगान जेजू, हरदान जेजू, अगलाब जेजू, वंदन जेजू, स्तुती जेजू, महिमा तुका, हरदान तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. परत्यान एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया, आमच्या मोतीचेर, आमच्या काळजाचेर एक दिश्ट सरोवया. टेन्शनान भरलेल्या ह्या संवसारांत, विविध राटावळींनी भरलेल्या ह्या संवसारांत देवा सांगाता वेळ करसो मनशाक वेळ उणो जाला, पूण तुका आनी म्हाका आज मेळ वेळ लाभला. आनी हांगासर आमी बसून आमी ताची स्तुती करता, अर्गां दिता, हात हालयता, काळीज हालयता, मन हालयता, कूड हालयता, संगीत करता, नादान आमी गायता. कितलो संतोश आमकां, कितली धादोसकाय आमकां आमच्या देवाचें भजन करचें. हांगा मात्र न्ही, आमच्या घरा, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या आल्तारी कडेन आमी सदांय गायतना आमचें टेन्शन अर्द्याक अर्दें उणें जाता, आमची खंत उबोवन वता, आमची पिडा पापिंत गूण जाता. काळीज हाळू बघताना, कुडी हाळू बघताना, मोती हाळू जाताना पिडा उबोवन वता. सो मी जेजू ताची स्तुती करतल्यांक रित्या तांणी धाडिना, गूण करता, बरें करता. म्हणया सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, म्हज्या देवा, म्हज्या तारोका, म्हज्या सोडवंदरा, म्हज्या इश्टा, म्हज्या बऱ्या गोवळ्या, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, हांव तुका अर्गां दितां, हांव तुजो उपकार बावडटा, हांव तुजी स्तुती करता, हांव तुका महिमा गायता. म्हज्या जेजू, म्हज्या जेजू, ह्या घडये तुजे मुखार बसून तुजी स्तुती करूंक, तुका अर्गां दिवंक, तुका अरदान भेटोवंक म्हाका फावो केलां. ह्या खातीर दिनवासी काळजान, उपकारी मनान हांव तुजी स्तुती गायतां, हांव तुका महिमा दितां. तुजे मुखार सरपडून साष्टांग नमस्कार करता. ये जेजू, ये जेजू, देवाच्या पुता, म्हज्या सोडवणदारा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळत कर, म्हजी दया पावो, म्हाका आशिर्वाद दी, म्हाका बेसांव दी. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, वंदन जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. बाबा भयणीनो, आपल्या सांगाता आसल्या आपस्थाना लागीं जेजून एक फावटी सवाल केल्लें, मनशा पुताक लोक कितें म्हणटा आनी तुमी कितें म्हणटात? सकणाच्या नांवान सांत पेद्रून व्हडली एक भावार्थाची जाप दिल्ली. मातेवान बरयली सुवार्ता अध्याय 16 वाक्या 16, तूं क्रिस्त, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी त्याच पेद्रून परत्यान जेजूक म्हणलें, जेजूची येवकरिस्ता विशयांतली शिकवण आयकून लोक ताका फाट करून वेताना तुमी म्हाका सोडून वेतात की? पेद्रून कितें म्हणलें त्या वेळार? सांत जुवान बरयली सुवार्ता अध्याय 6 वाक्या 7 आनी 8, सोमिया आमी कोणा लागीं वसो? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची, तूं जावन आसाय क्रिस्त. सोमिया आमी कोणा लागीं वसो? तुजे लागीं आसा उतरां सासणीक जिविताचीं. हांगा बसोन आमी तेंच म्हणून आसा. जिवंत जेजू तोमासाक दिश्टी पडलो आनी त्या वेळार तोमासांनी भावार्थाची व्हडली उसारणी कर म्हळें, म्हज्या सोमया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. जुवान बरयली सुवार्ता अध्याय 20 वाक्य 20 आनी 8. नतानाएलान जेजू पळोवन म्हळें, मेस्त्री, तूं देवाचो पूत, इस्रायलाचो राय. तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राय. भावनो, 4 जाणांनी सांगिल्लें वा तेगां जाणांनी सांगिल्लें उतरां आमी उसारलीं, तूं क्रिस्त दिवा देवाचो पूत. सोम्या कोणा लागीं वचो आमी, तुज्या लागीं आसा उतरां सासणी जिविताचीं. म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या, तूं इस्रायलाचो देव. कितें म्हणटा ती हो आमचो भावार्थ. हांगा आमी बसून वगेत ना, आमच्या भावार्थाचें आचरण करनासांव, आमच्या भावार्थाची उसारणी करनासांव, आमच्या काळजान ताण सोम्या लागीं उलोवन आसांव, ताची स्तुती करनासांव. तर येवकारिस्तांतल्या जेजूची आमी स्तुती करया, ताका आमी अर्गां दिवया. आमी म्हणया, सोम्या तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो धनी, तूं म्हजो राय. तेन्ना गावया गीत जेजू म्हज्या देवा. तुमच्या बंगार आसतल्या सोम्या देनसुया बुकांनी कंतार नंबर D73, D73. पान 186. सांत पेद्रू बरी, सांत तोमासा बरी, नतनाएला बरी आमी म्हणया, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. आनी भावार्थाची उसारणी करया. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा म्हज्या सदा. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा म्हज्या सदा. थंयसर वचो सोदून तुजो उस्वास, तुजे लागीं आसा सोमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उतर. खंयसर वचो सगळां सोदून करो उस्वास, तुजे लागीं आसा सोमिया, म्हाका जिवीत दिवचें उतर. देखून जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा म्हज्या सोया. खंयसर वचो सोदून करो मायपा, खंयसर वचो सोदून करो मायपा, तूंच इश्ट म्हजो सोमिया, म्हजो उस्वास. देखून जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या. परतून जेजू म्हज्या देवा, जेजू जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. तुमची जाप आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. आमी तुका आराधन करता येसुम्या आमी जेजू. तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हज्या राया आनी म्हज्या सर्वस्वा. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या धनया. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हाका जिवी दिवच्या उंड्या. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू देवदूतांच्या खाणा. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू आमकां आमार जिवी दिवच्या वखता. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू आमच्या आत्म्याच्या खाणा. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू आमच्या आत्म्याचे दादोसकाये. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हज्या एकच बरवशा. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू सर म्हजी पिडा गुण करतेल्या. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हजे सांगाता समकतेल्या. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हजें ओड जें हाळू करतेल्या. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हजी दुकां पुसतेल्या. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हजें भेंबिरान पयस करतेल्या. आमी तुका आराधन करता येसुम्या जेजू. परत एक घडी जेजू कोत्त पळोवया आनी आमचे आत्मे ताच्या दादोसकायन भरया. जेजू मुखार बसून आसतना कंडी जावन आमचें उपकारी काळीज उक्तें जाता. माय म्हयन्यांत आमी आसा. फाटल्या सगळ्या म्हयन्यांत कितलीं अजापां जावना म्हज्या जिणेंत, कितले उपकार आमकां सोम्यान करूंक नात. सांपावल आमकां सांगता एपेस घरां बरोवन अध्याय 5 वाक्या 20 तुमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया. देवा बापाक सदांच अर्गां दिया. उपकारी मोनान दिनवासी काळजान ह्या पूण शेताक आमी आयल्या आनी हांगा येताना आमकां सुम्या जेजून स्वागत केलां. येवकारी सांगला जेजू आमकां राखोवन रावला आमकां स्वागत करूंक. ताची आमी स्तुती करना आसा, ताका अर्गां दिवन आसा. तर आतां आमचें सगळें तन मन धन त्या येवकारांच्या जेजू भेटोवन दिवया. ताणें केलें सर उपकार आमी उडास काडया. आमकां मात्र न्ही, आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सांद्याक आमी हाती घेतिल्ली हर एक कामां ताणें शेवटा पावयल्यांत. आमी चिंतली योजना ताणें पोंता पावयल्यांत. अपायांतल्या आणवारांतले विघ्नांतले आमकां राखून आनी सांबाळून व्हेलां. आमच्या भुरग्यांनी परिक्षे बरयलें, परिक्षे तांणी बसून बरोवन भुरग्यांनी ती पास जाल्यान. आमी हाती घेतलीं कामां शेवटा पावल्यान. देवान आमकां राखलां सांबाळ्ळां. तर त्याच देवाक आमी अर्गां दिवया आनी ताका अर्गां दिवन आमी गावया श्लोक. अर्गां दिता सोमया सगळ्या म्हज्या काळजान. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. सगळां अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. रावोंक एक बिडार दिवन दिसपडतें खाण जेवण दिवन ह्या दिसा पर्यंत तुवें म्हाका पोसुल्ल्या खातीर अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. सर पिडेतावन म्हाका निवरावन म्हजें रडणें थांबोवन म्हजें समस्या परिहार केल्ले खातीर अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. सर आपाई सर अणवारां सर आकांत म्हजें तान पयस केल्ल्या खातीर अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. आमकां दोसच्या आर्थीक अडचणेंत आमकां सहकार दिवन आमकां वयर उखलल्या खातीर. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. आमच्या तोटाचेर, आमच्या माडांचेर, आमच्या माडयांचेर, आमच्या कळ्यांचेर, आमच्या कृशेचेर आनी आमी हाती घेतल्या हर एका वावराचेर तुवें बरो फळ लाबयिल्ल्या खातीर. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. आमच्या भुरग्यां बाळांक तांच्या शिकपांत जानवाय दिवन हुशारकाय केल्ल्या खातीर, आमच्या युवा जाणां बरो फुडार दिल्ल्या खातीर, अपायांतल्या अनवरांतले राखो प्रत्येक जावन संवसारांत चलच्या झुजांत तावन त्या अपायांत तावन आमकां आनी आमच्या मोगाच्या आंग राखून आनी सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. आतां एक घडी बरो तुमकां कितें अर्गां दिवंक जाय, तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या वैयक्तीक जिणेंत, तुमच्या घरांत, तुमच्या शेजारा, तुमच्या सैऱ्यां मदें कितें पुरो बरेंपण जावना, उडास काडा. उणें म्हळ्यार 10 संगती उडास काडीचे, लेखन उडास काडा. उणें म्हळ्यार 10, चड कितल्योय काडयेत. देवान केले सर उपकार उडास काड. उपकार जेजूक अर्गां दिवन गावया. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी म्हण म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. परत आमच्या काळीज उपकारी मनान बरया. सोमया मुखार बसोवन अर्गां दिवचें कितली एक अपुरबायेची रीत, कितली बरी रीत. आमकां इतल्या जाणांक बसोंक वेळ आसा, आज मस्तना वेळ ना. आमकां हांगा आयिल्ल्यांक वेळ आसा. सकाळ बेगीन आयल्यात तुमी, सकाळ म्हणजे आराधना बसल्यात तुमी, कसलें एक भाग आमचें संतोशान आयल्यात, तसोच जाया, संतोश पावा, खुशी पावा. असलो अवकाश मेळना आनी बडी मेळत की आमी नेना, तरी आज आमकां मेळ्ळा. येवकार जेजू सांगात रावया, म्हजे सांगाता रावण जागरण करा म्हणलें सोम्यान आपोस्तालांक. आनी ते न्हिदून पडल्या वेळार तांकां ताणें म्हणलें, एक वर तुमकां रावोंक जावना गे, जागे रावोंक जावना गे, आमी जागींत रावया, बरें कर जेजू पळोवया, स्तुती करया. मुखार भाव भयणीनो, चडावत जावन आमची एक जराळ कंप्लेन आसता, म्हाका मागणें करूंक कळना. हो मागणें करया म्हणटना न्हीद येता, हो मागणें करचें नाका म्हूण भोगता, जांबायो येतात, ताळण्यो येतात. सड्ड म्हळ्यार 5 मिनटां मात मागण्या बसचें, मागीर बसूंक जायना म्हाका. ते वडिलांचें दुरसोणें जाल्यार वडिलांनी भुरग्यां विशयान सांगचें आनी एक आसा, आमच्या पुताक आमच्या धुवेक मागणें सोन उरलें पुरो लायक. मागणें करचें म्हळ्यार उदका लोटून घालचे बरी म्हूण जातीक, मोबायल दिवचें म्हळ्यार सर्ग मेळिल्ल्या बरी. आमची भुरगीं मोबायलाक कितलो वेळ जाल्यार करसूंक तयार आसात, मागणें करचें म्हणटा तांकां जांबाय येता, न्हीद येता, पुरोसान भोगता. एक सवाल, आवय बापायनी असलें कंप्लेन करतना एक सवाल आपणाकच तिसारचें, म्हज्या भुरग्यांनी केदाळा म्हणी हांवें मागणें केल्लें पळयल्लें आसा हे, म्हज्या भुरग्यांनी केदाळा म्हणी हांवें आवयन हांवें बापायन दिमी घालून हात जोडून मागणें केल्लें पळयल्लें आसा हे. हांव सेमिनारींत आसा, म्हजें सांगता मस्त सेमिनारिस्तात, सेमिनारिस्त चापलाक येवच्या पयलें हांवें पावोवचें, नाजाल्यार ते मागीर 5 मिनटां लेट करून येतले, पाद्रे हांव लेट येता म्हूण सांगून. हांव 10 मिनटां मुखार पयलें आसतना तांकां देख दिवचे खातीर वयी, पूण ताचें की चड हांवें मागणें करतना तांणी मागणें करूंक शिकतात ते. हांवें मागणें करा तांकां बायबल दिवच्या पयलें हांवें मागणें करतना ते पळोवन मागणें केलें जाल्यार तें मागणें शाश्वीत. देखून आवयन मागणें करतना, बापायन मागणें करतना, फिरगजेन विगारान मागणें करतना लोक पळयता आनी तांकां हांवें मागणें करया म्हूण भोगता. जेजून तशेंच केल्लें. जेजू मागणें करनासलो. देखून आपोस्ताळान कितें वचून म्हळें, जेजू तुजे पर्यंत आमकांय मागणें करूंक शिकय. तेन्ना आवयन मागणें करचें दृश्य, बापायन मागणें करचें दृश्य, मालगड्यांनी मागणें करचें दृश्य, व्हडल्या भावान व्हडल्या भयणीन मागणें करचें दृश्य, भुरग्यांकय मागणें करूंक एक प्रेरण. देखून मागणें कर पुता म्हणून जें म्हणना आवयन, आवय करता न्ही, भुरग्यांक करता. मुखल्यान गेल्ल्या जोता पर्यंत फाटल्यान जोत वेता, मालगड्यांची एक सांगणी आसा. मुखार गेल्ल्या जोता पर्यंत ताच्या फाटल्यान जोत वेता. आवय बापाय चलोवन गेल्ल्या पर्यंत भुरगीं. तुमी कितल्या जाणांनी तुमच्या भुरग्यांक आपोवन हाडलां पळया, शाबासकी की तुमकां, कंग्रेच्युलेशन्स. आनी एवढे तीन येतात पार्काक आपूण व्हरच्या बदला, बिचाक आपूण व्हरच्या बदला पयलें तुमी देवाच्या घरा आपूण हाडलें जाल्यार तें आमच्या भुरग्यांक आमी दिवचें व्हडलें एक दिरवें. पार्काक कोणेय आपूण व्हरयेत, ड्रायव्हराक सांगल्यार तो आपूण व्हरता, बिचाक कोणेय आपूण व्हरयेत, पूण देवाच्या घरा मागणें करूंक आवयन आनी बापायन भुरग्यां आतां आतां आपूण हाडलें जाल्यार तें मागणें करतलें व्हडतें एक दिरवें. देखून आज आमी नियाळचो विशय मागणें. मागणें म्हळ्यार कितें, मागणें करीजे की, मागणें कशें करचें, इतलेच विशय. तुमी दोन दोन पळयल्या, दोन न्हंयत आसता, तो दोणकार ती दोन सोडून वेताना आपापी सोडिना न्हंयत, त्या दोनीच्या एका कुशीक दोरी बांदता आनी एक कूस व्हरून धरणीर आसल्या एका रुखाक व्हडल्या फातराक बांदता. तो बांदिना जाल्यार कितें जाता, तो फाटी येतना दोन उळ्ळाल पावता. देखून तो दोरयेन बांदता. ओळो येवन दी, पावस येवन दी, आवर येवन दी, ती दोन घट्ट उरो जाला कितें गरजे, कितें गरज, रूख घट्ट आसाचे, हय रूखी घट्ट आसाचे, फातोरी घट्ट आसाचे, आं ताजे मदें आं दोरी घट्ट आसाचे, कुंभ दोरी बांदल्यार, दोर बांदल्यार दोरी तुजी कितली घट गी तितली ती दोन शाबीत उरता. Praise the Lord, praise the Lord. तुजी दोरी कितली घट गी तितली दोन शाबीत उरता. कितें ती दोरी? आं मागणें. न्हय म्हणल्यार संवसारांत आसच्या म्हाका म्हजी दोन अल्लोला कल्लोला जाताना, वयर सकयल जाताना तो रूख आहा पळय, कोण तो रूख? म्हजो देव. तो फातोर म्हजो देव, माय रॉक. देखून ताका आनी म्हाका बांदिल्ली दोरी आहा पळय ती कितली घट उरता गी तितलें हांव थिरासान उरता. आजकाल मनशां समस्या सडल्यात, डिप्रेशन म्हणजे सडलें, सामको सोडला, निराशा जावचें आहा पळय, उठुल्ल्या बसल्या भुरग्यांक डिप्रेशन. कावन्सिलिंगाक गेल्ल्या कडेन कावन्सिलिंगा सारकें पयलें सवाल, तूं मागणें करता हे, तूं मागणें करता हे? मागणें करच्या मनशाक कितले कश्ट जाल्यार डिप्रेशन येना. कित्याक? ताका एक बांदिल्ली दोरी आसा, कोण दोरनाले एकलो सोडिना, कोण सोडिना, देव सोडिना म्हणल्यार बरोसो आसता. देखून त्या मागण्याची दोरी आहा पळय, मागणें म्हणली दोरी घट्ट आसाचे, थीर आसाचे. तर आज आमकां आयिल्लें हांगा जेजू म्हणटा मागणें कर. मागणें कित्याक करीजे? जेजूच्या उतरांनी आमी आयकुया, सगळं आमी उबे रावया. सर्वेस पोल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, जुवां प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. तवळ जेजू म्हणालो, हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फोळ दिनातलेलो हर एक फांटो तो कातरून घालता आनी फोळ दिता तो हर एक फांटो चड फोळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेणटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिपात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजें तें एकवटोन रावा, तेन्ना हांव तुमचें तें एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली तें एक जावं रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजें तें एक जावं रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजें थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. कित्याक म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. बसया. भाव भयणीनो, आज आमच्या मंगळूर मंगळूर गांवांनी, म्हळ्यार मंगळूर म्हळ्यार आमच्या दक्षिणा कन्नडांत चडावत आमच्या कोंकणी उलोवच्या घरांनी खूब चडावत सांजेचें आनी सकाळींचें कोणाच्या घरा गेल्यार कितें आसा? मागणें. सांजेर खंडीत मागणें आसात आनी सकाळीं मागणें आसा. भोव सोबीत रीत ती. देवाक मेरगां दिवया. आमच्या घरांनी आनी कितें आसा संतोष पावया. आमच्या भुरग्यांक आमी दिवचें व्हडलें दिरवें तें सांजेचें आनी सकाळींचें मागणें. दुसरें, आजकाल मोबायल आसात, टी व्ही आसा. आमच्या कोणाच्या घरा गेल्यार, खंयच्या वेळार गेल्यार एक तर मोबायल ऑन आसता वा टी व्ही ऑन आसता. आराधन 3 वरांचें मागणें, सगलो दीस मीस आराधन तेर्स भक्तीपण आसा. पळया आमच्या घरांनी हें सेकेंड दिरवें. मालगडी स्त्रियो, स्त्रियो कुजनान रांदतानाय आराधन आयकोणत आसतात, देवाची स्तुती करनंत आसतात. भोव सोबीत वातावरण हें. देखून देवाक आमी अर्गां दिवया. आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी मागण्याचें वातावरण आसा. वडलां हांवें सवाल केलें, आवय बापूय मागणें करचें भुरगीं पळयतात की आं आवय सगलो दीस मोबायल पळयना आनी हें चॅनल पळयता म्हणटाना तें भुरगें पळयता, तो भुरगो पळयता. भोव बरें मागणें आसा. एक मासळी तिका उदकांतलें काडगी ती मरता, कित्याक उदक तिचें जिवीत. एक सुकण्याचें पाकटें काटकरगी तें सुकणें जिवंक कश्ट जाता, कित्याक 2 पाकटे एका सुकण्याक गरज आसा. मागण्यांत उबारलेले 2 हात, मागणें करून उबारलेले 2 हात संवसारांतल्या सगळी मिलिटरी गेल्यार पावना खंय. मागण्याच्या 2 हातां मुखार संवसारांतली केदी व्हडली मिलिटरी ती ना कांयच न्हय खंय. तर बाबा तुवें मागणें करतना उबारलेले 2 हात कितले शक्तिवंत पळया. त्या मासलेक अशें उदक गरज गी, त्या सुकण्याक अशें पाकटे गरज गी, देखून म्हाका आनी तुका मागणें गरज. देखून जेजू म्हणाला आयच्या वांजेलान जुवान बरयली सुवार्थ अध्याय 15 वाक्य 1 ते 5, म्हजे विणे तुमी कितेंच करूंक. देखून म्हणटात काम करतना खंय म्हजे वरवीं जाता म्हणून काम करीचे खंय. आं, as if everything is depending on you. When you work, work as if everything is depending on me, you. But when you pray, आं सांगा मागणें करतना उलटा सगळें आं देवाचें वंदन आसा. मागणें करतना सगळें देवाचें वंदन आसा. देखून मागण्याची तुका आनी म्हाका गरज जातला. साम पावल पळया गे फिलिपीकरां बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 13, म्हाका बळ दितल्या म्हज्या देवा वरवीं हांव सगळें करूंक शकता. I am able to do everything the one who gives me strength. म्हाका बळ दितल्या देवा तें सगळें हांव करूंक शकता. मदर तेरेजा म्हणटाली हांव एक pencil, I am just a pencil in I mighty hands of God. Pencil दवर गे युजलेस, ती कोणें म्हणी हातान धरिजे. आं हातान धरून सोडयतना केदें व्हडलें पिंतुरी सोडयता तें पेन्सील पळया गी. देखून हांव आनी तूं एक पेन्सील म्हाका धरून सोडिजे कोणाक, आं सोम्यान म्हाका धरिजे. हें मागणें करून प्रेरणा मेळचे आमकां. आज घरा वचून भुरग्यांक सांगा पुता कित्याक मागण्या करचें. तें पेन्सिलाचो एग्जाम्पल दिया. पेन्सील इतली कॉस्टली वय पूण ती कोणी घेतना जाल्यार हातान धरना जाल्यार is useless. हांव आनी तूं देवाच्या हातान एक पेन्सील, ती धरतना धरितना धरून सोडटाना सोडयता. पेन्सिल आनी अर्थ आसा. त्या पेन्सिलाच्या भायर कितें दिसता तें गरज न्ही, त्या पेन्सिलाच्या भितर कितें आहा पळय आं तें गरज. देखून हांव भायर कसोय दिसों बरो, भितर तुज्या काळजान तुज्या मनान तुज्या आत्म्यान तें गरज. आत्म्या गरज मागणें. भायल्यान पावडर लिपस्टीक तें भायल्यान तें नापयन जाता, पूण भितरल्यान आत्म्या गरज आसा. त्या पेन्सिलाचे भितर आसा कितें आहा पळय तें तें गरज आसा. देखून हांवें म्हाका जेजूक धरूंक सोडिचें. महात्मा गांधीजी म्हणटालो मागण्यान म्हज्या सकाळींच्या दाराची कीळ हांव काडटां आनी मागण्यान म्हज्या दाराची कीळ हांव राती घालतां. That means I begin my day and my end my day with prayer. हांव म्हजें जिणी आरंभ करता मागण्यान. देखून न्ही आमी सकाळीं उठल्या पर्यंत कितें करता हांव, आतां भुरग्यां दिसार सकाळीं उठल्या पर्यंत कितें करता, आतां मोबायल पळयता म्हणटात ते. पूण आमी कितें करता व्हडा उठल्या पर्यंत पुरपुरां सुरू करता हांव ना. आमी उठल्या पर्यंत उठलो न्ही गे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे न्हय. पळया म्हज्या दाराची कीळ, म्हज्या दिसाच्या दाराची कीळ हांवें काडची कशी? उठल्या पर्यंत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हण. म्हज्या दाराची कीळ राती हांवें घालची कशी? उठल्यार फाल्यां करता, नाजाल्यार हें लास्ट. उठल्यार फाल्यां करता, नाजाल्यार आज तर लास्ट. पळया आमची कितली सोबीत रीत पळया ही आमच्या भुरग्यांक शिकोवची. दोतोन आवय बापायन करतना भुरगीं करतात आनी हें व्हडलें दिरवें. तर भावानी भयणी हांवें मागणें करीजे म्हळ्यार आनी विचारलें खंय करीजे गी नाका गी म्हणल्या खातीर ताणें कितें केलें, ताका एका उदकाच्या व्हाळा कर्शी नेलें वा तळ्या कर्शी नेलें, उदकांत बुडोवन धरलें. केदो धडपडलो की ताणें सोडलें ताका. आनी तो वळ ताका विचारलें खंय तुका उदकांत बुडोवन धरतना कितें भोगलें? हे वा एक स्वास काडया म्हण भोगलें म्हाका. आं बाचाव मागणेंय तशेंच, मागणें ना जाल्यार स्वास तुजो गेल्ल्या बरी. तुका उदकांत बुडोवन धरतना मागण्याची कितली गरज भोगली पळय, उस्वास काडीची कितली गरज भोगली पळय, मागण्याची तशी तुका गरज. तर आमी सगळां संतोशान देवा कडेन मागया. प्रार्थिसुनी ओ मगणे, प्रार्थिसुनी ओ मगळे. ये भावा, ये भयणी, ये पुता, ये दुवे, मागणें कर. नाल्यार तूं मासली उदकांतली काडिल्ली मोरताय, नाल्यार तूं सुकणें तुज्या पाकड्या दोनी काटकेल्यात, नाल्यार तूं पेन्सील युजलेस, नाल्यार तूं वायर, वायराक कनेक्शन दिल्यार मात न्ही करंट असो, तें कनेक्शन जेजू तवळ मातो बल्ब पेट्टा, तें ट्यूबलायट पेट्टा, कनेक्शन चुकलें सकत मेळना तुका. देखून तुजें कनेक्शन जाय जे जेजू कडेन. सगळें आमी मागया. प्रार्थिसुनी ओ मागणे, प्रार्थिसुनी ओ मागळे. तुमच्या बांकार असल्या बुकांनी पेज 129 129. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ. ಕಶ್ಯ ಮಗಜೆ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರಿಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಭಾವಾರ್ಥ ತಸಲೆ ಭಕ್ತಿ ಪೋಣು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. हांवें मागचे मागणें म्हाका गरज आसा देवाक न्ही, मागले वरवीं हांव देवाक लागीं सरता, म्हाका बळ मेळटा, म्हाका सकत मेळटा, हांव संतुश्ट व्यक्ती जाता, हांव दादोशी व्यक्ती जाता, हांव निराशी जायना, म्हाका आदार दितलो एकलो आसा, म्हाका घट्ट बांदलां ताका, म्हाका दामून धरलां ताका, तो म्हजो गुवळी, तो म्हजो सुमी. कशें मागणें करचें? ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ. ಸೆಕೆಂಡ್ ವರ್ಸ್, ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. सोम्यान आमकां मागोवंक शिकयलां देखून ताच्या नांवान मागताना मागलें खंडीत आमकां मेळटा. येसू नामाದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ನಾಮ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ನಾಮ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. तकडा आमी उबे रावया, सोम्याची आमी स्तुती करून म्हणया hallelujah, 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 hallelujah. येसुवे, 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 येसुवे. जीसस, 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 जीसस. अर्गान तुका, आराधन तुका, भगलाप तुका, वंदन तुका, स्तुती तुका. वर्ते मागणे सोम्याची आमी स्तुती करचें, सोम्याक आमी आराधन करचें, ताका आमी व्हडल्या तळ्या उलो मार म्हणया hallelujah, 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 hallelujah. जेजू तूं म्हजें मागणें आयकताय, हांवें तुका उलो मारतना तूं कान दिताय. सर म्हजें दूख, म्हजी कळा, म्हजें समस्या तूं पयस करताय. Hallelujah, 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 hallelujah. येसुवे, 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 येसुवे. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Adore the Lord, bless the Lord, glorify the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. हात बरे कर hallelujah, hallelujah, hallelujah. व्हडल्यान हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, hallelujah. परत्यान एक व्हडल्या ताळ्यान हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord. Thank the Lord. Thank the Lord. Argan Jesu. Argan Oglab Jesu. Jesu. Oglab Jesu. Vandan Jesu. Oglab Stuti Jesu. Jesu. Mahima Jesu. Jesu. Mahima Jesu. Hallelujah. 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 जेजू मागण्या विशयां कितें म्हणटा? लोकांक बरयली सुवार्ता अध्याय 11 वाक्य 11. तुमचे मदें कोण तो आपलो बापूय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदला जीव दाळ दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत? खोटें जावन आसो न्ही, तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जायत. बसया. एक बापूय आनी भुरग्यां मदलो संबंद पळया, आमकां सगळो अनुभव जाला. भुरगीं राखोवन रावतात बापायक मेळोंक, बापायच्या हुस्क्यार बसूंक, बापाय कडेन आपल्याचे कश्ट आमच्या त्या कितें जाय तें सांगूंक. आनी खंयचो बापूय त्या भुरग्याचे कश्ट समजता, विनवण्यो आयकता, समजता, त्या भुरग्या आनी बापाय मदें ट्रस्ट बिल्डअप जाता. What is trust? पतीनी म्हजो डाडा दिता. पळया एंत भुरग्याक मागण्याक प्रेरण बापूय दिना, भुरग्याक मागण्या करूंक प्रेरण मेळना. तें म्हळ्यार भुरग्यांनी सांगलें पुरो दिवचें म्हूण अर्थ न्ही, पूण खंयच्या वेळार एक बापूय दिता. हा देव बाप, हा वय बाप दिता. हें पिंतूर जेजून आमकां दिलां. खंयचो तो बापूय भुरग्याक दिना जायत? थोड्या फावटी बापूय दिना जाल्यार मागीर भुरगीं आवय जशें वचून मागीर आवय घोवाच्या कानान मंत्रां घालता, मागीर समा जाता, मागीर दिता. तेच्या मोरी आसा आमकां मदें वचून सांगूंक पुता कडेन. देखून बापाय आनी भुरग्यां मदलो संबंद पळय. उडास काडा, तुमच्या बाप्पा कडेन सांगिल्लें तुमी आनी पप्पान तुमकां दिल्लें, रजेर आमकां मैसूर वचोंक जाय आनी अमेरिका वचोंक जाय म्हणून सांगिल्लें आनी आपूण येल्लें. आतां उडास आसा, अब्बा आमचो बाब बरो मनीस आबा, जोर करतालो जाल्यार दितालो. आं बोकऱ्याचें मांस हांव खावंक जाय म्हणटा बोकऱ्याचें मांस हाडून दिल्लें. ओके, फिल्मां वचोंक जाय म्हणटा फिल्माक आपोवन येल्लें, वा कारकोळ वचोंक जाय म्हणटा कारकोळ आपोवन येल्लें. पळया हे ट्रस्ट is build up. हें जेजू म्हणटा, बापाय म्हणे भुरग्यां मदें ट्रस्ट बिल्डअप जाता ना, भुरग्याक मागणें करया, वय वय आमचो तोय बापूय दिता. सेकेंड जेजू म्हणटा इश्टा मदें आनी एक दाखलो दिता जेजू. दोगां इश्टा मदें कितें घडटा पळया. तुमचे मदल्या एकलो इश्ट आसा चिंतया, तो मोद्यान आपलो इश्ट आसा वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उसणे दी, पयनार आसतलो म्हजो एक इश्ट अवचीत आमच्या घरा येवन पावला, ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजें कांयच ना. आनी चिंतया तो ताजो इश्ट भितर ताण जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दारा खिळून जाल्यार म्हजीं भुरगीं पासलीं न्हिदल्यांत, आतां उठून तुका कांय दिवं म्हजे वरीं जायना. हांव तुमकां सांगता, इश्टाक अशें पळय तो उठून तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासता ताणें विस्तारिल्ल्या खातीर पूण उठतलो आनी ताका जाय पुरतें दितलो. इश्ट पळया, इश्टाक फोन करूं मद्यान रातीर म्हणना, फांतें म्हणना, केदाळाय काडटा. कित्याक म्हळ्यार म्हजो इश्ट न्ही, I can call him any time at any time. पळया देखून तुमी उडास काडा, तुमच्या फ्रेंडाक केदाळा कॉल केलें मद्यान रातीर फांत्यार, हे केदाळ करी तो काडटा. Understanding, mutual understanding, we are able to understand each other. देखून आमचो देव एका इश्टा भशेन, आमचो देव एका मोगाळ बापाय भशेन. देखून त्या बापाय भशेन आसल्या आमच्या देवा कडेन हांवें तुवें मागजेर. देखून आमी कशें पळय आमकां भूक लागतना खाण खाता, ताण लागतना पिवाण पियेता, देखून आमकांय भूक लागची. पूण कितें करचें, आमच्या आतां त्या भुरग्यांक भुकूच लागना. भूक लागना जाल्यार मागण्याची भुकी कळना, ताण लागना जाल्यार ताणाची ताणें भोगना. भुरग्यांक सगळो दीस वाडिना जाल्यार भुरगीं जेवी नात. तुमच्या घरा पळया आवयन ओट्टाय करून दिल्यार मात जेवता, जेवंकूच नाका, तांकां आड काणांत पावतात. देखून जेजू म्हणटा, तुका ताण लागचे, तुका भूक लागचे, तशेंच देवाक हांवें भुकेचे. तुमी इतलीं जाणां आतां आयल्यात, भुकेवन आयल्यात, जेवंक तुमच्या घरा आसा, आत्म्याची भूक तुमकां लागल्या, आत्म्याची ताण तुमकां लागल्या. जेजू सोशीन येजे, जेजू सोशीन बसजे, जेजू कडेन आयकजे, म्हजो आत्मो हांवें दादोशी करीजे, म्हजो ताळ म्हज्या काळीज हांवें दादोशी करीजे. देखून तीन संगती गरज उर्बा आसाजे. दुसरें आळसाय पयस वचोचें आनी तिसरें देवा ती मोग वाडोवचें. मागणें करून तिनूच संगती गरज, पयशे नाकात, व्हडलें घर नाका, सावला त्यो नाकात, एक उर्बा आसोचें. दुसरें आळसाय पयस वचोचें आनी तिसरें मोग वाडोवचें. आवय बापायन उडास दवरा तीन संगती आमच्या भुरग्यांक आमी दिरवें जावन दिवया आनी आमकां आमी दिरवें जावन घेवया. पयलें आमकां उर्बा इंट्रस्ट, दुसरें आळसाय पयस सरोन दी आनी तिसरें मोग वाडोवन दी. आनी जेजू म्हणटा तुमी मागताना तिसरें गरज आसा भावार्थान मागा. मागलें तुमकां मेळ्ळेंच म्हळ्यार इराद्यान मागा, वस्तूलो भावार्थी आसा जे. आनी दुसरें मागता आसतना तुवें पुरा अडचण्यो पयस व्हरचें. तूं मागण्या बसल्याय हजार पटी कुजना घेताय, भुरगें पळयता, तुका इंट्रस्ट ना, भुरग्याक इंट्रस्ट ना. तूं मागण्या बसलाय टॅप बंद करूंक गेलोय, तूं मागण्या बसलाय लायट घालूंक गेलोय, तूं मागण्या बसलाय मोबायल काडून भायर गेलोय. Is a distraction. हें मागणें न्ही, हें ड्रामा. सीन घडये घडये बदलत आसता. That show that you have no interest. कोण मागण्या वेळार मोबायल यूज करता, कोण मागण्या वेळार लायट घालूंक येता, अनलेस it is urgent. कोण मागण्या वेळार रान्नीक स्टाव पेटोवंक येता, रान्नीर सगळें घालून दवरूंक येता. तुजें मागणें अर्दें वा मागण्यांत ना. तुका 10 मिनटां 15 मिनटां तुज्या मोबायला उलयना जाल्यार जीव येता गी. 10 मिनटां 15 मिनटां तें काम पयलेंच करना जाल्यार आतां कितें जाता. थोड्यांक संवयेचें बळ, तांकां उठोवन ती सिनीसीन गेल्ल्या शिवाय मागणें करूंक जायना. Distraction to the core. आनी कशें मागणें करचें तुवें, आनी कशें म्हणचें पळोवचें तुज्या भुरग्यांनी, तुवें मागणें करूंक बसतना म्हणी आमी तेच करता आमी. तो 15 मिनटांचो तेर्स एकीपणान कर बाबा, कर भयणी. तर तुजी कंप्लेन उणी जाता, भुरगीं मागणें करनात, तरणाटे मागणें करनात म्हूण. तूं मागणें करताय, तूं बसोन एकीपणान मागणें करताय, तूं डिस्ट्रेक्शन पयस एक फिरगज आसा आमच्या कोडयाळान, त्या फिरगजेन सांजेर 8 वरां आतां 9 वरां मोबायलां बंद. फिरगजेन निर्धार केला आतां खंय पावला कोत्तू ना कळीत ना. सांजेर 8 वरां तावन 9 वरां पर्यंत मोबायलां बंद. तो मागण्याचो वेळ वा गोवन आनी बायल्यान एकामेका उलोवचो वेळ, मोबायलान उपाद करनचो. तुमच्या फिरगजेन सांगा, तुमच्या विकारा कडेन, तुमच्या गुवळी मंडळ सांगतना हें सांगा, रुखातरच्या दोरबांच्या विशयान उलयतना हें एक बांच्या विशयान सांगा. आमच्या फिरगजेंत 8 तावन 9 वरां आमी कोणीय मोबायल यूज करना. एक जेजू कडेन उलोवं आनी एक आमी घोव बायल आनी भुरगीं एकामेका उलोवं. टीव्ही ऑफ, मोबायलय ऑफ, कांय जावचें ना. ट्रंप येवचो ना, इराकांतूय मिलिटरी येवचें ना, कांय जावचें ना. बरेंपण जातलें, तादोस काय सट्टली, आमचो बांद वाडटलो. आनी तिसरें मागणें करतना आमकां आतां मस्त जाणांक चालती मागणी बूक आसल्या शिवाय मागणें करूंक जायना. बरें, तें आमी ल्हान आसतना शिकलें, आतां आनी बाय पडयतात. एक बूक वापर करचें मागणें, दुसरें बूक नासतना करतना करचें मागणें. बूक वापरून आमी करता, करीचे तें जाय, सुरवेर जाय. आतां व्हड जावन आयल्या आमी, आमकां ती मागणी बाय पडयता ती बरी करना म्हणची पटा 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 करन. एक बालदी उदक वतल्या बरी न्ही, एक बालदी उदक वतना उदक पुरो उसळ्ळें, झाड उलटें जालें. त्या एका बालदेडलें उतर ड्रीप इरिगेशन, इल्लेशें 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 तें भितर रिगचें. देखून आमकां मागणें मस्त बडी भितर रिगना. कित्याक म्हळ्यार ड्रीप इरिगेशन ना. एक बालदी हाडलें, फाचाका करन घालें, काल दें उदक मात पडलें, मुख काल उदक भायर पडलें. मागणें करचें, करी जें म्हळां न्ही तेच करी जें म्हळां, देखून करचो समाधान ना. केदाळ मागणें आतां उठ्ठा पळय, are you happy, are you joyful, खुशी जाली की मागणें केलें म्हण भोगलें की म्हणलें सावली सर तुका समाधान ना, तुवें मागणें केल्लें कालेंगी सोडून आसा. बोस एकीनपणान बोस, 15 मिनटां बोस, उतरां वापर, मागीर बूक वापर, उपरांत बायबल वापर. बायबल वापर वाचलें मग तुवें, वाचल्या उपरांत 3 सवालां सारीचे. आमी बायबल वाचलो, देवाचें उतर म्हळें, मोगाळ पुत्र आसोय म्हळें, हें देगेन गेलें. बायबल वाचल्या उपरांत 3 सवालां. खंयची 3 सवालां? उडास उरती ती घरा पावता पर्यंत उडास उरोवचे. Number 1, what did I read, ನಾನು ಏನು ಓದಿದೆ, हांवें कितें वाचलें. उडास काड पुरा, 1 2 3 4 5 6 7 कितें वाचलें, what did I read. Okay, number 1. Number 2, what is the message for me, म्हाका कितें संदेश मेळ्ळो आज, आं ताका न्ही म्हाका वाचलो न्ही, कितें आयकलें. ओके, नंबर 2, म्हाका कितें मेसेज मेळ्ळो, what did I get, ನನಗೆ ಏನು ಸಂದೇಶ ಸಿಕ್ಕಿತು. आनी तिसरें, what will I do, ನಾನು ಏನು ಮಾಡುವೆ, हांव कितें करतलो करतली. कितें आयकलें, कितें मेसेज मेळ्ळो आनी हांव कितें करतलो. पळय हें तें धवळ पुयत पुस्तक वाचलें, उदा भितर गेल्ल्या बरें जालें, तुज्या काळजांत रोमलें, तुज्या मनांत रोमलें. असलें मागणें करूंक जेजू आमकां उलो दिता. तर आमी गावया आनी एक कीर्तन आनी एक गीत, नानू प्रार्थने माडुवागा. हांव मागणें करतना हांवें कशें मागणें करचें, एकीनपणान मागणें करतना कंडी जावन तें भितर रिगता, ड्रीप इरिगेशन जाल्ल्या बरें जाता, पटापटा कर म्हणच्या की हांवें उतरांनी सांगचें, थोड्या फावटी मावन रावचें, मावन रावचें, कांय उलोवचें नाका, मावन. वस्त्र सुकत घालतना कशें म्हळ्यार सुर्यो सुकयता, वस्त्र घेत आसता, तशें सोम्या मुखार हांव मावन, तो सुकोवन दी म्हाका, तो तसो हात दवरून दी म्हजेर, तो म्हाका आपडोवन दी, तो म्हाका गूण करून दी. देखून हांव ताका आयकता म्हणून आमी करया मागणें, गावया गीत नानू प्रार्थने माडुवागा. 5 29 29. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ, ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಅದು ಬರೆಯ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, तुका आराधन सोमिया, तुका वंदन सोमिया. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರುವವರೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸು. तुमची जाप सोमिया म्हाका मागोवंक शिकय, सोम्या म्हाका मागोवंक शिकय. सोमिया म्हाका मागोवंक शिकय. सोम्या म्हाका मागोवंक शिकय. भावार्थान सोम्या म्हाका मागोवंक शिकय. बरवशान सोम्या म्हाका मागोवंक तूं म्हजो शिकय. बाप म्हणल्यार चिंतपान, सोम्या म्हाका मागोवंक तूं शिकय. म्हजो इश्ट म्हणल्यार बरवशान, सोम्या म्हाका मागोवंक तूं म्हजें शिकय. मागणें आयकताय म्हणल्यार बरवशान, सोम्या म्हाका मागोवंक तुका शिकय. मोगाळ बापूय म्हणल्यार चिंतपान, सोम्या म्हाका मागोवंक म्हज्या शिकय. कश्टां वेळार, सोम्या म्हाका म्हज्या मागोवंक नश्टां शिकय. वेळार, सोम्या म्हाका मागोवंक म्हाका शिकय. रडोवंक मेळटाना, सोम्या म्हाका म्हाका मागोवंक सोलवणी शिकय. मेळटाना, सोम्या म्हाका म्हाका मागोवंक पिडा शिकय. येताना, सोम्या म्हाका म्हजें मागोवंक रीण चडटाना, म्हाका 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 मागोवंक न्हीद पडनातल्या वेळार, सोम्या म्हाका मागोवंक म्हज्या शिकय. पिडा दोसताना, सोम्या म्हाका हांव एक सुरी एक सुरो जाताना. सोम्या म्हाका मागोवंक शिकय. आनी माणे भाव भयणी, मागताना आमी तीन संगती उडास दवरचे. नंबर 1, देखून आमकां मस्त फुडें मागणें रुसना. नंबर 1, हांवें उलयजे देव आयकता. तूं मोबायलार उलयतना हांव उलयता आनी तो वा ती दोगांय उलयता जाल्यार आयकुचें कोणें, शेजारच्यान आयकचें. देखून हांव उलयतां तो आयकता. देखून उलयतना 4 संगती सांगचे. कितें उलयचें? आराधन कर, आराधनाचें मागणें, अर्गांदी उलयतना, हेरां खातीर माग, आनी चवथें तुजे खातीर माग. पळया हांव उलयतां, I speak, adore him, thank him, pray for others आनी प्रे फॉर your self. बुकसाणें माग. पळया हांव उलयतां, हांव गेलो सांगलें हांवें पुरा, आतां उठोड सुद्दां वेचें न्ही, हांवें सांगून जालें पुरा, आंगडी घरा पुरा सांगलें, ताणें दिना काय राव इल्ले वेळ, नाल्यार रितें बॅगत काडून वचचें पडटा आंगडी ताण. तुवें वय जा अशें तूं गेलाय, पुरा सांगलें कंप्लेंट, आतां बोस इल्ले वेळ, तो कितें सांगता, तुवें पियेवचें चड जाता, तुवें खावचें उणें करीचें, ला ला ला. आतां आयक, नेक्स्ट तो उलयता तूं आयक. आं आतां कान दिवन आयक, राव इल्ले वेळ आयक कितें म्हणटा. आं अळे तूं घरा मस्त पुरपुरताय, जी बिली मटवी कर, हांव वणगता, हळे तूं पिट्टा आसी इल्लो इल्लो लांब सोड. हळे तुज्या बायले गोवाक दोस्ताय इल्लें सोमा कर. हें आयकजे, हें आयको वेळ ना न्ही, तें आयकल्यार करीजे पडटा आनी तें कुटोर सिदा गेलो तो ना. डॉक्टर गुळयो दिता न्ही, तें कांयचे न्ही, त्यो कोणाक जाय. आतां येदोळ तूं उलयलोय न्ही, prayer of adoration, thanksgiving, intercession, तुजें पिटिशन. नंबर 2, तूं आयक, तो सांगता चिंत दिवन आयक. Listen to him, he speaks to you. राव इल्लो 5 मिनटां 10 मिनटां आयक. जालें मो. तिसरें आसा, तूंय उलयनाका, तोय उलयना, ओगेत्त boss. Mind is blank, heart is blank, simply ओगेत राव, कांय उलयनाका. ताका म्हणटात कॉन्टेम्पलेशन. वोकल प्रेया फस्ट, सेकेंड तो उलयता आयक, मेडिटेशन, थर्ड कॉन्टेम्पलेशन. वस्तूर सुकोत घाला, ओके हांव सुकोत घालना वस्तूर. वस्तूर कांय काम करता तें उमकळटा मात ती. कोण काम करता? आं आतां तुमी बसल्यात, वस्तूर कोण सुकयता? आतां सुकना आतां दिसता. ओके आतां सोमी सुकयता, आतां सोम्यान थंड केलां आतां. देखून भावा आनी भयणी चवथ्यान आनी एक जायचे. आमी म्हणटा आमी भुरग्यां जेविना, भुरग्यां जेविना, घोव जेविना, बायल जेविना, कशें जेवतलो? रांदलें बरें बरें मागणें करचें जाल्यार तयार जायचे. धांवण आयलो आनी मागणें सुरू केलें जायना. पळया रांदलें बरें जायचें, रांदचो वेळ जेवचो वेळ करेक्ट आसाचे, जेवची रीत सारकी आसाचे, बसोवन आरामायन, आनी रांदलें जेवणूय रुचीक जायचे. तशेंच जेवचें आयदणीय बरें आसाचे. 4 दीस दुयनांतल्या वाटल्यान वाटलें जाल्यार कोण जेयत? सुणें हें खावचें ना. तशें म्हळ्यार तुजी मागणी करची रीत तूं म्हणा. मीठय घालूं नाय, मिरसांगय घालूं नाय, लसूणय घालूं नाय, सासोवय घालूं नाय, तूपय घालूं नाय, कोण खायत? आजकाल माजरांय खायनात, पेटेय खायनात. तर तुजें मागणें करची रीत रुचीक कर. देखून कितें कर, मागणें करचो वेळ पळय. मोद्या रातीर भुरग्यां उठून मागणें कर म्हळ्यार तीं खंय करतात? इस्कोलांतल्यान आयल्या दक्षिण मागणें कर म्हळ्यार खंय करतात? म्हळ्यार अर्थ बाबा मागणें करची रीत, मागणें करचो वेळ, मागणें करचें वातावरण हें सगळें आसूंक जाय. हें सगळें घालतना आमी करचें मागणें रुचीक जाता. तर भावा आनी भयणी आमी जेजू कडेन मागोंक आयल्या. हांव येदोळ आमी आराधन केलां, येदोळ ताका आमी अर्गां दिल्यान. आतां बाकी आसा म्हजे खातीर मागोवंक आनी पेल्या खातीर मागोवंक. आमी सकाळ दिमी घालया. पेल्या खातीर मागता आसतना मागलें खंडीत जावन मेळटा म्हणल्या मागान. आतां आयला वेळ आमकां पेल्या खातीर मागोवंक. उडास काडया सर कश्ट तेल्यांचो. तुमकां कोणाचो पुरा उडास आसा, कोण पुरा कश्टण आसात, कोण पुरा पिडेन आसात, कोण पुरा रिणांत आसात, खंयची घोव आनी बायल समानांत, खंयच्या घरांत समाधान ना, खंयच्या कुटुंबांत एकवट ना, खंयच्या कुटुंबांत दोशी आहात, कोर्ट केस न्याय व्याज्य आसा. उडास काडया. आमच्या भुरग्यां खातीर मागया, आमच्या युवा जाणां खातीर मागया, आमची झुजां बंद जावचे खातीर सगळ्या संवसारात शांती स्थापन रावचे खातीर मागया, आमच्या लोकां खातीर मागया. आमचो लोक कश्टण आसा, दिसपडटें वरव्याचें मोल आकाशाक चडलां, गॅसाचें मोल फोडणूच आसा, लोक कश्टता, दुबळो लोक कश्टता. सगळ्यां खातीर मागया आमी सोमी दया दाखोवन दी, आमच्या मुखेल्यांची काळजां मनां उजवाडोवन दी. ही आमची मागणी. आमची काळजांचे सर अत्रेक सोम्याच्या पांयान तळा दवरतना प्रत्येक जाण सोम्याक आमी अर्गां दिवया. बायलां सगळें वातावरण बरें थंड जालां, बरो पावस आयला चिंतिनातल्या भशेन. सोम्याची दया ताची काकुळट वर्ती काळजान धांवन ताका अर्गां दिवया. कांय थोड्यांचें कांय फंक्शन पाड जालें कोण ना, तरी सगळ्या संवसाराक दिली थंडाय आयली. ती फंक्शनां देव राखून दिवन मागया आनी सोम्याक अर्गां दिवन ताचें बेसांव जोडचे खातीर आमी येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावया आनी सोम्याचे आशिर्वाद जोडया. येद्या व्हडा साष्टांग नमन करूया पुर्विल्या त्या रूपा बोका नव्यो रीती आदर्या सलोन्वेषा बाबर्ताची बोलतिया जसे बापा तसेच पुता उल्हासाने स्तुतीचा पती महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्या रसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी वाडता. आमेन. प्रार्थुया. तुमच्या गरजो उडासा काडा. ये देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता तुज्या कश्टान उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या रक्ताच्या पवीत मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. मागण्यान आमी तुजे सशीन धांवून येवंक, तुजी स्तुती करूंक आनी तुजो आसरो सोदून तुजे सांगाता सदां काळ जियोवंक आमकां फावो कर. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संतोष पोरीत काळजान तुका हसयता. तुझे मरण जीवन पण आमी समारंभता. सगळीं जेवणान तुज्या आमी भाग घेता. सोम्या जेजू क्रिस्ता चड बोंडारा उपकारांचो तुज्या अर्गां दिता. रक्तान तुज्या आमकां नितळ केल्या पुरसाच्या मरणांत आमची भीती. सोम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संतोष बोरीत काळजान तुका हसयता. तुझे मरण जीवन कोण आमी समारंभता. सगळीं जेवणान तुज्या आमी भाग घेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बाबा मिरणो, येद्या व्हडा संख्येन हांगासर आमी आयले हांव देवाक अर्गां दिवंक. देवाचो सेवक जेजू क्रिस्तो सेवक सांत लॉरेस ताच्या मजतीन आमी मागलें आनी आमच्या पात्रणाच्या मजतीन देवान आमकां धाराळ आशिर्वादान दिल्यान. कसो उपकार बोडसो कळनासतना हांगा आयले आमी हे मीस भेटोवंक. मीस वर्ते उपकार बावडणी अर्गां आनी दिनवासनी. ह्या मिसार देवाचें उतर आयकोन जेजू क्रिस्ताची कूड रगत सेवन आमचे बुकेल्ले आत्मे आमी दादोशी करतले हांव, भवार्थान थीर करतले हांव. आतां देवाच्या उतराच्या नियाळान जेजू आमकां अपुरबायचो संदेश दिता आनी म्हणटा, हांवें तुमचो मोग केला. खंयचो देव म्हणत हांवें तुमचो मोग केला आनी उपरांत सांगता म्हज्या मोगांत रावा. अपुरबायेचो संदेश आज आमकां आसा. आमचो देव आमचो मोग करचो देव, ताच्या मोगांतच रावचें, ताका सोडून आमी खंय वचना हें म्हण तो आमकां उलो दिता. आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या चिंतनांनी पातक आदार तो सांगात सोडुल्ल्या खातीर, ताणें केल्ल्या बरी मोग करून सोडवल्ल्या खातीर एक घडीभर आमचें दूख दरी आमी पदकांचें बोगसाणें मागया आनी देवाचें काकूळत मागून हें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगाता मागया. हांव पातकी चड पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुणया उसारून सांगता, मनान चिंतून तणान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत भगवान सदांच सावका मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादी करात म्हणून. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविता पावो. सोमिया काकुत, सोमिया काकुत, क्रिस्ता काकुत, क्रिस्ता काकुत, सोमिया काकुत, सोमिया काकुत. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उंचगी आणि शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेस्पोरा देवा, सर्तीच्या राया, सर्पवेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुझ्या थोर वैभवापासून आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तोता, सोमिया देवा, देवाची शिळये, तू संसाराची पाप काडटाय आमची काकूत. तू बापाच्या उच्चाक पोसलाय, आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. एक घडयेवर आमच्यो सर गरजो परत उडासा काडया. सोम्याच्या पांयान तळी दवर मागया. बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भगेवो लोरे दुर्बळ्यांचे सेवेन विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षांचें कश्ट मरण सोसून महिमे वोन जावं पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ वोट जमातेर जायतो वेळ चर्चा जाल्ल्या उपरांत पेद्रू उठलो आनी तांकां अशें सांगा लागलो, भावानो, जुदेव न्हय आशिल्ल्यांनी म्हज्या तोंडांतली बरी खबर आयकूंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक सुरविल्ल्या दिसा तावनूच देवान तुमचे मदलो म्हाका वेंचून काडलो म्हूण तुमी जाणात. मनशांची अंतस्करणां जाणा आशिल्ल्या देवान आमकां दिला, तशेंच तांकांय पवित्रत्म दिवन हेर जातींच्या की आपणे पसंद केल्यान म्हूण दाखयलें. अशें तुमचे आनी तांचे मदें कसलोच भेद ताणें केलो ना, बगार भावार्ता वरवीं तांचीं काळजां ताणें नितळ केलीं. तशें जाल्यार आमकां जावं आमच्या पुर्वजांक जावं वावोंक तांकां नातिल्लें जूं शिसाच्या खांद्यार दिवन देवाची परिक्षा पळोवंक आतां कित्याक तुमी प्रयत्न करतात? आमकां तारण मेळ्ळां, तशेंच तांकांय सोम्या जेजू क्रिस्तचे कृपेन तारण मेळ्ळां तें आमी सतमनता. तितल्यार ती सगळी जमत थंड जाली. बार्नाबासान आनी पावलान आपणा मारिफात हेर जातीच्या लोकां मदें देवान केल्ल्या वर्त्या खुणा आनी असर्या विशांत सांगलेलें आयकूंक तांणी कान दिले. हांचें उलोवन जातच जाकोब उलयलो. भावानो, म्हणालो तो, हांव कितें सांगता तें आयका. देवान जुदेव न्हय आशिल्ल्यांची कशें पयल्या पोटी दया केली आनी आपणाच्या नांवाक समर्पिल्ली एक परजा तांचे मदली विचून काडली तें सिमावन तुमकां विवर दिवन सांगलें. हें प्रवाद्याच्या उतराक सारकें ताळ पडटा, कित्याक बरोवन आसा, हाचे उपरांत हांव फाटीं येतलो आनी दाविदाचें मोडून पडलेलें घर हांव परत्यान उबारतलो आनी कोसलोन पडलेलें उबारून हांव तें नव्यान बांदतलो. हाचे वरवीं उरलेले मनशाकूळ आनी त्या बराबर म्हजें नांव घेतलेलो परकी लोक सर्वेस्पराक सोदतलो. अशें आदी मागातावन कळीत केल्ल्यो ह्यो स संगती आतां घडोवन येशें करता तो सर्वेस्पर. देखून म्हजें फैसल अशें, हेर जातीच्या लोकां तावन सोम्या थंय परतल्ल्यांक आमी उपद्र दिवचे न्हय, तरी पूण बोंब्यांक भेटोवन दिल्लें कसलेंच तांणी खायनाय. व्यभिचार सुकयचे आनी गोमटी चिरडून मारलेल्याचें वा रगत आसलेलें मांस खायनाय म्हणून तांकां आमी बरपिनिशी समजणी दिवचे. कित्याक मोयजेचें नियमशास्त्र कितलेशे संतती तावन हर एक शहरांत परगट जातेच आसा, हर एक साबत दिसा सिनागोगांत ते वाचतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सरपरसांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया. सर्पसांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया. सर्वेस पोराक एक नवें गीत गाया. भुनिवास्यानो सर्वेस पोराक सद्गीतां गाया. परमेश्वराक हरसिया ताचें नांव वाकणा. सर्पसांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया. ताचें तारण दिसपडतें गाजया. जनांगा मोदीं ताची महिमा परगट करा. सर्व परसांक ताची विस्मिता कळया. सर्पसांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया. सर्वेस पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्राक गाजोवन सांगा. प्रितूम ताणें धीर केल्या ती बिलकुल हालची ना. सर्व परसांची न्याय निती कालतो झडती करतालो. सर्पसांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया. सर्पसांग सर्वेस पोराची विचित्रा कळया. Alleluia, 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 Alleluia. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. Alleluia, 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 Hallelujah. Alleluia, Hallelujah. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमच्या मोगांत रावसय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. देवाचें उतर हें. कोंकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांती मोगाळ भावानो आनी भयणानो, एक फावटी कोलकोताच्या भाग्यवंत तेरेजाच्या मेळाक माल्टा द्विपा थावन भरती जावंक एक चली आयली. तितल्या पयस थावन आयिल्ल्या दुसऱ्या दिसा तिका मदर तेरेजान तिणें चलोवच्या आसऱ्याक, निर्गातिकांच्या आसऱ्या, हावज फॉर the डेस्टिट्यूट्स, त्या आसऱ्याक सेवा करूंक धाडलें. तुमी जाणात, तेच्या आसऱ्यांत आसचें पुरा आनी एकलें तांकां कुमक करचें तसलीं मनशां. ही चली सकाळीं गेल्ली, सगळो दीस त्या निर्गतिकांची सेवा करून सांजेर येताना मुखामळ कशें दिसत? पयले पटी आयिल्ली, पयले पटी सेवली सेवा साकरी करची. सांजेर येता तांचें मुखामळ सगळें पोरजळटालें, मुखामळ आसतें आसलें. मदर तेरेजान विचारलें खंय, कितें तुजें मुखामळ बारीक खुशेन आसा आज? आनी ती चली म्हणाली खंय, मदर, आज सकाळीं ताण सांज पर्यंत हांवें जेजूक हातान धरलो देखून म्हाका बारीक खुशी. सकाळीं तावन सांज पर्यंत हांवें जेजूक म्हज्या हातांत धरलो, that's why I am joyful. कोंकणीन दोन शब्द वापरता आमी, इंग्लिशान दोन शब्द वापरता, हॅप्पिनेस आनी जॉय म्हूण. कोंकणीन आमी दोडाक संतोश म्हणटा. हॅप्पिनेस म्हळ्यार जॉय न्ही, जॉय म्हळ्यार हॅप्पिनेस न्ही. संतोश भोवशे आनी एक शब्द, जॉय म्हळ्यार दादोसकाय. संतोश थोड्या वेळाचो, दादोसकाय फॉरेवर. संतोश केल्यार पियेल्यार संतोश, जॉय जोयना जाल्यार वण्णी, खायना जाल्यार वण्णी, जॉयफूल ती दादोसकाय. संतोश थोडो वेळाचो, कोणेय काडून व्हरयेत, पूण जॉय कोणेय काडून व्हरच्या बरी ना. तो देवातान देवातान मात्र मेळचो. देवाचें देणें तें, पवित्र आत्म्याचें देणें तें. एक आवय, एक बापूय पळया, सकाळीं ताण सांज पर्यंत वावर करतात. तांचें मुखामळ कशें आसता? आं, मुखामळार एक हांसो, खुशी आसल्यार आं, संतोश की दादोसकाय, जॉय. एक टिचर मास्टर पळया, सकाळीं ताण सांज पर्यंत भोंव मारता इस्कॉलांत, सांज जाताना मुखामळ कशें आसता? एक याजक सकाळीं तान सांज पर्यंत फिरगजेंत वावुरता, सांज जाताना मुखामळ कशें आसता? एक वैज मोद्यान रात म्हणना, फांते म्हणना, दीस म्हणना, रात म्हणना, पेशंटा फाटल्यान धांवता, सांजेर येताना तें मुखामळ कशें आसता? So joy is not absence of the trouble, but joy is presence of Jesus in trouble. देखून न्हू तुका समस्या ना म्हण न्हय, समस्या आसल्यारय तुज्या मुखामळार दादोसकाय आसा पळय, ताका म्हणटात जॉय. आमी एकली सोदता. हांव कितें सोदता? हांव दादोसकाय वा संतोश. कोण पळय संतोश सोदतात तो मात्र सोदतात, निराश जातात. कोण दादोसकाय सोदतात ती केदाळय संतोशानंत दादोसकायंत आसतात, जॉयफूल. आज पळय आमच्या संवसारांत झुजां चलून आसात. हॅप्पी आसात की संवसारांत लोक जॉयफूल आसा? कारण तिथं दोन राष्ट्राचे मुखेली भविश्य हॅप्पी आहात कोण ना, उरलो पुरो हॅप्पी ना वा जॉयफूल ना. ते हॅप्पी आसात, झगडें करनी हॅप्पी आसात म्हणटात. थोड्या फुडें थोड्यांक झगडें करना जाल्यार न्हीदच पडना म्हूण सांगून न्हू. घराय तशेंच उलोवन पडना जाल्यार, झगडें करना तांकां न्हीद पडना. थोड्या न्हीद पडचीच लडाय केल्यार मात्र खंय, नाल्यार न्हीद पडना खंय तांकां. They are not joyful people. ते जॉय काडून व्हरची हॅपी पिपल. इलेक्शनां जालीं काल पोर, जॉयफूल की हॅपी मोमेंट्स? इलेक्शन रिजल्ट पळया, सगळ्यांना टेन्शन. इलेक्शन कोणाक संतोश हाडटा की? भोवशा सारकें केल्यार संतोश हाडटा. हा, संतोश ना, दादोस काय ना. जॉय म्हणली संगत वस्तूंनी ना, खावच्या वस्तूंनी ना, पिवच्या संगतींनी ना, भांगरान ना, दुडवान ना, घरांत ना, तातूंत ना. That is only happiness. व्हडलें घर आसून घरांत मुखामळ पळयना जाल्यार हॅपिनेस ना न्ही, जॉयफूल ना थंयसर. जाय पुरतें खावंक जेवंक आसा पूण समाधान ना जाल्यार there is no joy. तर जॉय खंय आसा? दादोसकाय खंय आसा? देखून सांत आगोस्तिनान म्हणलें, ये देवा, आमचीं काळजां तुजे खातीर केल्यात, तुजे तीं पावुल्या शिवाय तांकां समाधान ना. तर दादोसकाय संतोस म्हणलें दादोसकाय आसची ती देवा कडेन, ती जेजून एकल्यान मात्र आमकां दिवये. देखून आयच्या वांजराच्या वाचपांत तो म्हणालो, हांव आयलां तुमचो संतोस म्हळ्यार दादोसकाय आसून तुमचो संतोस भरपूर जावचे खातीर, तुमचो जॉय डबल करूंक, तुमची दादोसकाय दोडती करूंक. जर कोणाच्या घरांत जेजू आसा, कोणाच्या घरांत देव आसा, थंय तर दादोसकाय आसा. कोणाच्या घरा पूर आसा, सगळें आसा, जेजू ना, तें दादोसकाय ना. ती मनशाची मुखामळां पळय, ते तांचो हाव भाव पळय, ती वावुरची रीत पळय, थंयसर कितेंगी उणें आसा. देखून देवान आनी मनशान सांगाता वावर करची एक रीत जॉय पळया. देखून तूं जॉयफूल आसा एक सोदून काडूंक बरें एक क्रायटेरिया, देवी आसजे मनीसी आसजे. फकत मनीस आहात तें दादोसकाय ना. देवान आनी मनशान सांगाता वावर करचो ताका म्हणटा आमी दादोसकाय. देखून आमकां पयलीं पुस्तक बरें अर्थ दिता. इतिहासाचें पयलें पुस्तक अध्याय 16 वाक्य 10 म्हणटा, देवाक सोदतेल्यांची काळजां संतोस बरी जावं, जॉयफूल. देवाक सोदतेल्यांची काळजां दादोसकाय जावं. इतिहासाचें पयलें पुस्तक अध्याय 16 वाक्य 10. किर्तनकार दोन कडेन आमकां म्हणटा पळय, किर्तन 16 वाक्य 11, तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. बरोवन उमततलें. उपरांत किर्तन 20 आनी 8 वाक्य 7 म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजें बोळ म्हजें ढाल, ताचेर म्हजें काळीज उल्हासता, जॉयफूल जाता. आनी नेहमियाचो ग्रंथ अध्याय 8 वाक्य 10 म्हणटा, सर्वेस्पराचो आनंदच तुमचें बोळ. म्हळ्यार सर्वेस्पर तुजेर आसाय, तुज्या घरांत आसाय, तुज्या कुटुंबांत आसाय, तोच तुजो ढाल, तोच तुजें बोळ, तोच तुजी सकत. तर आजकाल भाव भयणी हांवें न्ही तुवें कितें सोदीजे. खंडितान आमकां मनशां स्वयमान तें तात्कालीक संगती सोदूंक हांव आनी तूं पेसाडटा. पूण मनीस संवसारांत कितें सोदता पळया, वेगीं जायजे, रिजल्ट फास्ट मेळजे आनी वेगीं गावंक मेळजे, एग्गी जैत येवन जायजे, एग्गी पास जायजे, एग्गी बिजनेस एक्सेस जायजे, हरी एक एग्गी वेगीं वेगीं जायजे. देखून आज म्हणटात खाणा वरवीं एक वेगीं पिकयजे, देखून तोपतात, वेगीं जायजे न्ही, रिजल्ट वेगीं मेळजे. हरी कडेन तशेंच घरांतय तशेंच वावरांतय तशेंच हरी कडेन सुलाबायन जायजे, सुलाबायन जायजे, कश्ट मेळना जो शॉर्टकट मेळजे. जावं पुरो इलेक्शनांत, जावं पुरो बिजनेसांत, जावं पुरो परिक्षेंत, जावं पुरो वावरांत. ह्या वरवीं कितें जाता, मोटवी वाट सोदून गेल्लो, वेगीं रिजल्ट मेळजे म्हूण सोदुल्लो, वेगीं व्हडलो जायजे म्हणलो, सारकी वाट धरिनासतना वांकडी वाट धरून गेल्लो. सांव पावलो तिमोती बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 6 वाक्य 11 म्हणटा, असल्यांनी आपलीं काळजां साबार कश्टां संकश्टां मदें सिंदून घेतल्यांत. धावे क्लासी परिक्षे बसतना आसतना सर्टिफिकेट काडून गेली, एग्जामा बसतना आसतना सोरी ह्या रोजी सर्टिफिकेट हाडली, कितलो तें पावतली. देखून असल्यांनी आपलीं काळजां साबार कश्टां संकश्टां मदें शिंदून घेतल्यांत. तर जेजू म्हणटा, हांव आयलां तुमचो संतोस दोडतो करचे. तो कसो करचो, कशें जियेवचें, 3 संगती. पयलें जेजू म्हणटा, म्हज्या मोगांत रावा, जेजूक सोडून वचनाका. म्हळ्यार तूं कितेंय करताय जाल्यार जें कितें देवाक दादोशी करिना तें करिनाका. Whatever you do, if it doesn't please God, don't do that. जें कितें देवाक दिवंक जायना तें करिनाका. पळया, तुवें करचें हरी की तें देवाक दिवंक जाय. जर तें देवाक दिवंक जायना, देवाक तें समाधान हाडिना, तांचो समाधान ना. देखून जें कितें करताय तूं हरी की तें देवाक समाधान हाडटलो, संतोष दोडतो जातलो. देखून असल्या देवाच्या मोगांत राव म्हळ्यार तें अर्थ, सदांत देवाच्या मोगांत राव, देवाच्या मोगांत सोडून वचूं नाका, वांकडी वाट धरिनाका. दुसरें, तुमी म्हज्या मोगांत, दुसरें म्हजें उपादेश पाळा, बरें आसलें कर, वायट आसलें सांड, वायट आसलें करिनाका. देखून म्हणटात न्ही म्हालगड्यान म्हणचें, फाटल्या बागलांतल्यान भितर येनाका. खंयच्या बागलांतल्यान भितर येचे? मुखल्या बागलांतल्यान. कितें अर्थ? सोरी हांव करिनाका, लिपोवन करिनाका, लिपोवन दवरून करिनाका, तें शाश्वीत उरना. देखून मुकल्या बागलांतल्यान भितर रीग, अन्यायान कांय जोडूंक वचनाका, अणीत करी नाका. देखून उपादेश पाळ. तें तितून म्हळां तुमी उपादेश पाळच्या जाल्यार म्हज्या मोगान तुमी रावतल्यात. फाटल्या बागलांतल्यान येनाका, अन्याय करिनाका, अनीत करिनाका. देखून नाकांतल्यान खावन पोट भरिनाका. आमच्या मार्कडांची सांगणें पळया की खाताना आमी कितें तोंडांतल्यान खायचे, नाकांतल्यान कित्याक खाताय म्हणटाय म्हळ्यार सुलाबायाच्यो वाटो धरल्याय तुवें, सक्सस जायनाय. कश्ट काड, वावट काड, सारक्यो वाट धर. You will be a joyful person. Otherwise temporary, तात्कालीक, थोडो पटी तूं तुका संतोश मेळटलो, उपरांत नपयन जातलो. आनी निमाणें जेजूक दादोशी करूंक सोद, ताणें दिवचें जोडूंक पेसाड. देखून कन्नडान म्हणटार देವರು ಕೊಟ್ಟರೆ ಕೊನೆತನಕ, ಮಾನವ ಕೊಟ್ಟರೆ ಮನೆತನಕ. तुका खंयचें जाय, कोणेतनका जाय की मानेतनका जाय? मानेतनका तें हॅपिनेस, कोणेतनका तें जॉय. देखून जेजू तुज्या घरा आसूं दी. जेजूक तुज्या घरा आसल्यार तुजो संतोश दोडतो जातलो. आमच्या पात्रोणा सालोरेसांनी केल्लें तितलेंत, ताका दग दिलें, ताका मार्तीर मारलो, अजून असो आमी उडास दवरता. पळय कोणेतनाका एवरलास्टींग भरपूर अजून असो आमकां आल्तारीचो मान फावो जाला. कित्याक ताणें मोठी वाट धरयेते आहली, ताणें लिपोवन काण घेते आहलें, ताणें सुकोवन काण घेते आहलें. न्याय म्हळ्यार न्याय, नीत म्हळ्यार नीत, सत म्हळ्यार सत, तें उखलून धरलें. भाव आनी भयणी, कुमगारान आमी जेजूक सेवची. जेजून धरिल्ली वाट आमी धरया, सताची, नितीची, बरेंपण करची, देवाक संतोश हाडची. जें कितें देवा पसंद हाडटा तेंत करया, ताका महिमा दिवया आनी आमचो संतोश दोडतो जावन दी म्हणून आमी मागया. Somya Jesuso ama sevak sasnik jivit labongso sakripis potim somya Jesuso ama sevak sasnik jivit labongso Deva pa काणिको Deva pa काणिको काणिको घेऊन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुरतो बापा, स्वीकार तुमकां घे बापा. गुसावणासा आमच्या कश्टावांटीसो उलो गोवासो सोरोदाकासो गुसावणासा आमच्या कश्टावांटीसो बापा काणिको दे बापा काणिको कोणासो गुरतो बापा, स्वीकार तुमकां घे बापा. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणासो गुरतो बापा, स्वीकार तुमकां घे बापा. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भगेवो लोरे जमनीत ओंपलेल्या गोवाच्या कणा परी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त सक्याच्या मरणा वरवीं महिमेवन जालो आनी पवी सभे सुबा पावलो. यस मरण आमी संवसाराचे सोडवणे पसत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता, जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस पोराकय वार्ता. सर्वेस परा आमच्या देवाक दिनवासूया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस पळा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लोरेस तुज्या रक्त साक्षण जेजूच्या पावलांनी सोलोवन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कत कायेंत क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजळता. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस पोतो, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूं वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पळी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेया आनी हांतलें पियेया, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबा सोगट पगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन आमी पगडता, तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आमी उद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुणा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनू आसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बगेवन बाप्पा लेस्ली आमच्या गोवळयो आनी सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. एक गडी बोर मौन आमच्या कुटुंबांत अंतरले आमच्या मोगाच्या उगडास काडया. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्सा तुजे पडसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुबेसाची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार देवाचे माये सांजुजे तेसोपती भगेवंत धर्मदूत सांत आंतोन सा लॉरेन्स आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पोदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन आमेन आमेन. सुम्यान आज आमकां म्हळां जीं कोण सुम्या थंय रावतात ताच्या मोगांत रावतात ताचे उबातेच पाळटात तीं दादोशी मनशां. असली दादोसकाय आमचे जावन निर्मागूण जेजू सेवच्याक आयतीं जावन सांगाता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची मतकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायट तूं आमकां निवळ. सर्वेस्पणां सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाये. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदम दुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटां सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमी सगळ्यां दादोशी मनशां जेजूरकान आमकां जाजूसकाय दिल्या ती आमी एकामेका पळोवया आतां वांटून घेवया. देवाची शेळये संसाराची पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. भावा भयणीनो पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमी आयल्या ताका सेवंक आयतीं आसची आमी सर्वां सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जिवनाची वेळी तुवें उडो मोडलो तुज्याच त्या मासान तो बदल्लो. गाजींतलो उदकारो रगसैसे केलो उपरांत शिसा पियेवंक दिलोय. ये ये जेजू मोगाळा, ये ये जेजू दयाळा, ये ये कृपे सागरा दर्या भाग्यवंता. ये ये जेजू मोगाळा, ये ये जेजू दयाळा, ये ये कृपे सागरा दर्या भाग्यवंता. कृपांत तुवें उदक पिवंक दिलें, मानाचें तें काण तुवें खावंक दिलें, हजार हजार लोकांक उड्या मस्तीन वाडले ये सोमिया आमच्या आमच्या दर्या. ये ये जेजू मोगाळा, ये ये जेजू दयाळा, ये ये कृपे सागरा दर्या भाग्यवंता. ये ये जेजू मोगाळा, ये ये जेजू दयाळा, ये ये कृपे सागरा दर्या भाग्यवंता. ज्या काळजांत आयला वरती घडी भोव कृपे बरीत घडी दोळे आमच्या दांपयां सोम्याचो सांगात आमी बघया काळजांत तावन ताका आमी आमच्या इतल्याक अर्गां दिवया. तुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लोरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपाद्र्यां वगड आनी तांच्या गरजां पावोवंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अणीत भक्तरांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां बसत कस मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाची बोड. भाव भयणीनो, आयच्या ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आयच्या मिसाचें बलिदान आमचे खातीर भेटयल्ल्या मानदीक बाब बोनिफास पिंटो, आत्मीक निर्देशक दिव्या दामा मोडबेळ्ळे हांकां तुमचें नांव आभार मानून घेता. देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या तेर्साची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या लितुर्जी समितीक देव बरें करूं. अर्गां दिता हांव ह्या पवित्र तळार, ह्या तळार जावच्या नोवेना बाबती जावं जेवणा बाबती प्रायोजक जावं दी. तांच्या आत्रेक आशा आंगोण मुडदोम पिर्जन जावन प्रायोजक जावन वंतीक जावन दिल्ल्यांचेर आशिर्वाद घाले. ह्या वातीचो उजवाड तांच्या घरांत आसतना जेजू क्रिस्त तांचो उजवाड जावं, सर तरसो काळोख पयस करूं. ह्या वातीच्या उजवाडान तांकां कुटुंबान समाधान शांती लाभों क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आतां नांवां आपयल्यांनी मुखार येवचें प्रधान याचका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो. जेवणाचे प्रमुख प्रायोजक अब्राहम एंड एलिजा रिटा दांती कणजार. अब्राहम एलिजा रिटा दांती कणजार. जेवणाक वंती घेतिल्ल्यांची नांवां Sylvester Crasta and family Mukka, Sylvester Crasta and family Mukka, Joel D'Mello Nittebi, Joel D'Mello Nittebi, Joseph and Gladys Pangla, Joseph and Gladys Pangla, Anisha Mathias Pambur, Anisha Mathias Pambur, Rubin Joy Pinto Mudarangadi, Rubin Joy Pinto Mudarangadi, Robin Monteiro Katipalla, Robin Monteiro Katipalla, Jenisha Noronha Pernal, Jenisha Noronha Pernal, Jacinta Saldanha Church B, Jacinta Saldanha Church B, Premal Britto Hirgan, Premal Britto Hirgan, David Kumar and family Bangalore, David Kumar and family Bangalore, Alfred Lewis and family Karkal, Alfred Lewis and family Karkal, Baptist Irene Mascarenhas Panjottu, Baptist Irene Mascarenhas Panjottu, Vijay Lobo Shankarpura, Vijay Lobo Shankarpura, Johnson Saldanha Mumbai, Johnson Saldanha Mumbai, Jenisha Nazareth Hospet, Jenisha Nazareth Hospet, Oswin D'Souza Perampalli, Oswin D'Souza Perampalli. आयची मुर्दमो John Michael and Leena D'Souza Nakre, John Michael and Leena D'Souza Nakre, Skyden Lobo Canada, Skyden Lobo Canada, Samaira Lobo Canada, Samaira Lobo Canada, Hilda Fernandes Baidal A, Hilda Fernandes Baidal A, Albert Florin D'Souza Alangar, Albert Florin D'Souza Alangar. आनी कोणाची नांवां सोडून गेल्यान तर तांणी येवन वाती स्विकार करयेत. सोम्याची स्तुती करया. मोगाळ पात्रून आमच्या सालोरेसा, पावल्या मुक्तींक तुज्या पांयां तळा, उपकार तुजे नियाळून पाटोवन अर्गा, पाव म्हूण मागता जिणे पयणार. सान लोरेसाक नोवेनाचें मागणें. हे जैतेवन मार्चिरा सान लोरेसा तरण्या प्रायरीस बावरत्या खातीर कठीण कश्ट सोसून जीव दिल्ल्या आयक आमचें कालतें मागणें. वरत्या पातयेन आमी तुजे सरशी आयल्या. जिवो बावर तीर बरोसो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो करो मोग आमकां जोड दी. आमच्या बेसाक सरी जावं निस्कळपण आमचें तें परजळशें कर. आमच्या सर आत्मीक आनी संवसारी वडिलांक तें कालतेपण आमी दाखयशें कर. दुबळ्या धाकट्यांक पिडेशिडेन आनी कश्टान वरांत आसल्यांक आमच्या संद्रपा प्रमाणे आमी पावशें कर. अनबावरत्यांक आनी बावरत्यांक शरिल्ल्यांक सगळीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर. तुज्या बळादेक मजतीन देवाचे राज संवसारार विस्तारून दी. आमच्या कुडयेंतल्याच्या गरजांनी तूं आमकां पाव प्रत्येक जावन. मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां दिवया. सान लोरेसाच्या मजतीन पयण बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. मनजातीच्या आंगार आशिल्ल्यो किरण नापयस जाल्ल्या खातीर, दोगांक कुवेट काम मेळिल्ल्या खातीर, परिक्षेन बरे मार्क्स मेळिल्ल्या खातीर, काम परमनंट जाल्ल्या खातीर, दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावंक सारकी दिश्ट मेळिल्ल्या खातीर, रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर, पोटाची दूख गूण जाल्ल्या खातीर, MBBS शिकप बऱ्या तरान सांपयल्ल्या खातीर, कियाना म्हणल्या भुरग्याच्या आंगार फोट पडले संपूर्ण तरान गूण केल्ल्या खातीर, ऑस्ट्रियांत काम लाभिल्ल्या खातीर, घर बांदपाचें काम बऱ्यान सांपयल्ल्या खातीर, बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर, पांयांची गांठीची दूख गूण जाल्ल्या खातीर, एलर्जी गूण जाल्ल्या खातीर, बाळकाची भलायकी बरी जाल्ल्या खातीर, एका जोड्याक भुरग्याचें देणें लाभिल्ल्या खातीर, पियर आनी बरें काम मेळिल्ल्या खातीर, जागो सेल जाल्ल्या खातीर, बोरवेलांत बरें उदक मेळिल्ल्या खातीर, मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर, सान लोरेसाच्या मजतीन लाभिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक अर्गां जावंक. म्हणया अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका हर्षितांव तुका सोम्या जेजू, हर्षितांव तुका जय जय तुका सोम्या जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. सान लोरेसाच्या मजतीन आमी मागया 109 जाणांक बरी भलायकी फावो जावंक, 23 जाणांक बरी सैरीक मेळोंक, 17 जोड्यांक भुरग्यांचें देणें मेळोंक, आतां कोणच्या बोरवेलांत उदक मेळोंक, पयल्या कुमगाराचें कार्य बऱ्यान जावंक, 15 जाणांच्यो हाता पांयांच्यो गांठी दूख गूण जावंक, 13 जाणांची कॅन्सर पिडा, दोगांची मोतीची पिडा, 6 जाणांचे दिल्ले पयशे पाटी मेळोंक, भायर पडिल्ले भांगर पाटी मेळोंक, पॉयंट बऱ्यान जावंक, 12 जाणांची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार्थ जावंक, अन्याय करतल्यांची मौत उजवाडोवंक, 18 जाणांनी आमाल पिवणें सोडूंक, 11 जाणांच्या मोतीक समाधान मेळोंक, 4 भुरग्यांचे ऑटिझम समस्ये गूण जावंक, 14 जाणांच्या गरजागेचे समस्ये पर्याय जावंक, 6 जाणांचे ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल मेळच्या खातीर सांत लोरिसाच्या कतकतीत मागण्यान सोम्या जेजूच्या वर्त्या नांवान सर्गीच्या बापा लागीं आमी मागया. गे सोमिया गे तूं म्हाका जिवीत मोचें दिता तुका. गे सोमिया गे तूं म्हाका जिवीत मोचें दिता तुका. 12 जाणांक रीण फारीक जावंक मजत मेळोंक, बरो पावस लाबोवंक, आयिल्ली दग उणी जावंक, 11 जाणांची आर्थीक स्थिती सुदरोवंक, 9 जाणांचो जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, तेगांची डिलिव्हरी बऱ्यान जावंक, दोगांक पी आर लाबोवंक, 18 जाणांक परगमान काम मेळोंक, 6 जाणांचे शिरांचे समस्ये पिडसाची पिडा, तेगांची लिव्हर समस्ये, 7 जाणांची शेल कोंकली, 5 जाणांची पँकाड दूख, पाड दूख, वेरिकोस आनी गोमटी दूख, तकली दूख, बावळो दूख, 4 जाणांची उस्मोडीची पिडा, किडनीची पिडा, फास्ट ग्रेड लिव्हर किडनीचे फंक्शन नॉर्मल जावंक, लिव्हराचे समस्ये गूण जावंक, पांयांतले किले समकुळा गूण जावचे खातीर मागया. गे सोमिया गे तूं म्हाका पोटा म्हजें दिता तुका. गे सोमिया गे तूं म्हाका पोटा म्हजें दिता तुका. गे सोमिया गे तूं म्हाका पोटा म्हजें दिता तुका. गे सोमिया गे तूं म्हाका पोटा म्हजें दिता तुका. सांत लोरसाच्या वर्त्या मागण्याच्या आदारान समस्ये गूण जावंक, पांयांतले किले सामकुळां नापय जावंक, दोगांनी वायट इश्टागात सोडूंक, एकल्याचे दान दूख, 9 जाणांची एलर्जी गूण जावंक, वेरिकोस आनी वेस्कुलायटीस पिडा गूण जावंक, 8 जाणांचे बिजनेस बरें जावंक, 10 जाणांची बी पी शुगर नॉर्मल जावंक, 40 जाणांक बरें काम मेळोंक, कुटुंबांत देव आपोवणें फावो जावंक, तेगांक बँक लोन मेळोंक, झुजाची कारमोडां मोडां उणी जावन मध्य प्राचीन समाधान शांती लाभच्याक, भुरग्यांचे 18 गुणे जावच्याक, घरांत शांत समाधान मेळच्याक, ब्लड इन्फेक्शन गूण जावच्याक, गाडयेक बरें भाडें मेळचे खातीर सांव लोरेसाच्या मजतीन जेजूच्या वर्त्या मोगान आनी ताच्या नांवान सर्गींच्या बापा लागीं विनंती कर मागया. समर्पिता जेसू मोजे हे जीवी, समर्पिता जेसू मोजे हे जीवी. गे सोमिया गे तुका काळीज मुझे दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका. प्रत्येक तेसांव खातीर मागया. LFT RFT पोटाचो स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल मेळोंक, पांयक आमचे तकली गुंची रावोंक, एकल्यान डिप्रेशना तावन एंग्जायटी तावन भायर येवंक, एकल्याची विजा रिनिवल जावंक, दोगांक दुबयंत बरें काम मेळोंक, पांयाचो गाय बॅक्टेरियल इन्फेक्शन गूण जावंक, एकल्याक चलोवंक पांयांक बळ मेळोंक, पॉयंट बऱ्यान जावंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, बरें काम मेळोंक, जॉयन म्हणल्यार भुरग्यान सुडाळ उलोवंक, वडिलांक विदेय जावंक, आनकिटीचे कॅन्सर गूण जावंक, हायकोर्टांत आसची केस बऱ्यान विद्यार्थी जावंक, एका मनशाचें मन बदलून ताणें कितें तें इगर्जे विरोध करचें सर्व वायट सोडून बरी जेजूक जिवान जेजूक साक्ष जावंक मागते आसात. ह्या पवित्र थळार आमी मागया आमच्या सर गरजां पासत, आमची सर मागणी देवान आयकोवच्या पासत. ह्या पवित्र थळार देवाचें घर अपुरबायेन बांदचें आमचें काम आमी सुरवात केल्लें बऱ्यान जावंक, पावती उदारपणान उदार मनान दान मेळोंक, सर्व दान दिल्ल्यांक देव आशिर्वाद दिवचे खातीर आमी मागया. आमची सर्व ते समा आमचे इरादे आमचे गरजो आमची मागणी आमची पिडा शिडा गूण जावन संवसारार शांती समाधान मेळोंक, आमच्या भारत देशान निती प्रकार अन्याय आनी सगळें निवारण निती प्रकार राजवटकी लाभोवंक, राज पदवी लाभोवंक मेळचे खातीर आमी मागया. ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗಡೆ ಬೌದಿತ್ತಿನ ಪೂರಾ ಬಂಧುನಗಲೆಗೆ ಭಕ್ತಾದಿನಗಲೆಗೆ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಲ್ಪಡು. ಅಗಲ ಹೃದಯ ಮನಸ್ಸಿನ ಬೇನೆನ ದೇವರ ಗುಣ ಮಲ್ಪಡು. ಕಾರ್ಲ ದೇವರನ್ನ ಅನುಗ್ರಹ ಅರಣ ಕ್ರಪೆಟ್ ಈ ಜಾಗಡ ಕಾರ್ಣಿಕ ಜಾಗಡ ವಿಶೇಷ ಕಲೆ ಇತ್ತಿನ ಈ ಜಾಗಡ ಎದುಕುಂದು ಎಂಕುಲ್ದಾದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ತದ. ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗಡ ವಿಶ್ವಾಸದ ಎಂಕುಲ್ದಾದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ತದ. ಆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ದೇವರೇ ಕೇಳಲಿಕ್ಕಾವಡು. ಎಂಕೆಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ದೇವರೇ ಕೇಳಿದ ಈ ವಿಶ್ವಾಸಡು ಎಂಕಲಿಗೆ ಎಡ್ಡೆ ಆವಡು. ಎಂಕೆಲ್ಲ ಇಲ್ಲಡು ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಬರಡು. ಎಂಕೆಲ್ಲ ಜೋಕುಲಿಗೆ ದೇವರ ಎಡ್ಡೆ ತಾಜಿ ತೋಜಪಾದಿ ಕೊರಡು. ಎಂಕೆಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯನ ದೇವರ ಎಡ್ಡೆ ಆದಿ ನಡಪಾದಿ ಕೊರಡು. ಎಂಕೆಲ್ಲ ಸಮಸ್ಯೆ ಇತ್ತಿನ ಗುಣ ಮಲ್ಪಡು. ದುಷ್ಟಶಕ್ತಿ ವಕ್ರದೃಷ್ಟಿ ಮಾಟ ಮಂತ್ರ ಶನಿಗ್ರಾಚರ ಪೂರ್ವಜರ ಶಾಪ ನಾಗದೋಷ ನೆತ್ತೆಡ್ದು ಎಂಕಲಿಗೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಆವಡು. ಪೂರಾ ಮಾನಸಿಕ ರೋಗನ ಶಾರೀರಿಕ ರೋಗನ ದೇವರು ಎಡ್ಡೆ ಮಲ್ತದ ಕೊರಡು. ಈ ಜಾಗಡ ಎಂಕುಲ್ದಾದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ತದ. ಈ ಜಾಗದ ಪೂರಾ ಯೋಜನೆನ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಲ್ತ ಕೊರಡು. ಅಡೆತಡೆ ರೀತಿನ ಪೂರಾ ದೇವರ ನಿವಾರಣೆ ಮಲ್ತದ. ಪವಿತ್ರ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಪುದರಡು ದೇವನ ಆಶೀರ್ವಾದ ಈ ಜಾಗಡ ಪತ್ತಿನಗಲೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ತಿನಗಲೆಗೆ ಪೂರಾ ಜನಡಕಲೆ ತಿಗಲು ಪಂದ ಎಂಕುಲು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸನ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕಡ ದೇವರನ ಎಂಕುಲು ನಟ್ಟುಗ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ದೇವರೇ ಪವಿತ್ರ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿ ಕಡೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ದಿನೆಟ್ ದೇವರೇ ಎಂಕಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಕೇಳಲಕ್ಕಾವಡು. ಎಂಕಲ್ಲ ಮನಸ್ಸಿನ ಬೇನೆನ ದೇವರೇ ಮಲ್ಪಡ. ಯಾ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗ್ಯಾರ ಮಾಗಲ ಮಾಗಲ उपकार आमकां देव फावो करूं दी. जेजूच्या नांवान सगळें आमकां बरेपण मेळोंक, जेजूच्या रक्तान आमची पिडा शिडा गोड जावं, बावडतान मागले सगळे देव फावो करूं दी. ह्या जाग्यार येवच्या हर एकल्या बावडत्यांक हर एकल्या भक्तांक देव राखण व्हरूंक. सान लोरेंस ह्या ह्या वेळार आमचे खातीर मागूंक, मोरी माय आमचे खातीर मागूंक, हे पवित्र आत्म्या देवन हे म्हूण तुजे लागीं मागता. हालेलुया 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 हाला बला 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 अलंबल शलमत्स बलंबल जिगबंद बलंबले अलशक्कल बला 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 बला. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 येसवे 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 येसवे. Maranatha, come Lord Jesus, touch with your mighty power, anoint us with your mighty power, take away all the sicknesses through the power of the resurrection. I bind each and one of them, Lord. I bind each and every one of their diseases, every types of sicknesses, every type of frustration. Bind with your mighty power. I claim your merit of your precious blood upon them, Lord. Touch them with your mighty power. Hallelujah, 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 hallelujah. शेकी बावडता प्रमाणे बरे क्रिस्तांव जिणी जियोंक भगी मरण मरण सरकार तुझे संगता ससना देवा उगडसूचे बाग आमकां समेस्तांक फावो कर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत. आमचो दिसपटो ग्रास संकंदी आनी आमी आमची स्कुला मुक्षिता तशें आमची निवळ काम गोस आमकां ताणें पडून नाका वायट आमकां. बागेवंतलो रेस मार्तीरा आमा पासत विनावती कर. क्रिस्ताचे बसण्याक आमी पावसांची खातीर प्रार्थुया. येसर पदवेधरा देवा भाग्यवंतलो रेसान आपल्या वळवळ्यांच्या उज्याचेर जैतवर अशें तुवें केलें. आमच्या अवगुणाची केंडां आमी पालवशें कर म्हूण लालेवन मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. जेजू जावन आसा दैवीक वयस आमची पिडा शिडा तो गुण करता. कोणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां कोणा पासत आमी मागता, आमा सोमेस्तां पासत विविध काळार हें विक्षण करच्या हर एकल्यांकी बावडतान मागलो उपकार फावो कर दी. जेजू आमकां आपूण गूण कर दी. सान लोरेस ह्या घडये आमचे पासत मागोवन दी. सुम्याचे नावे आमचो आदर. ताणें रचला सर्ग आनी सुम्या संवसार दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी म्हजी बोब तुजे सरशीन पावोवंदी. सुमी तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सासण देवा, तुजी गूण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कश्ट तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळटाय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावं रेवडलेल्या सर बांदपांत तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर. तुज्या अगणीत काकुळटीचेर पातयेवन आयलेल्यांक तांकां तुज्या भक्ता सान लोरेसाच्या प्रत्येक मोजतेन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या बाजलिकां तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवन आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें बाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया मरिफा. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचें सोवें राव आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवोन सदां काल तुमचे सोवें रावो. आमेन. ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं आमची पातकां भोगसूंक जेजूच्या कडवळ्या तावन वाळिल्लें तें उदक आनी रगात आमचेर पडोवंक. ह्या पवित्र तेलान मागतना बावडत्यान आमी तें घेतना पवित्र आत्म्याचें देणें लाभोवंक आनी पवित्र आत्म्याची स्पिरिताची कृपा आमकां लाभोवंक म्हणून उबे रावया. पवित्र आत्म्याचे येवकारा खातीर आमी आतां गीत गावया. पेज 91. मुझे तंजी पवित्र आत्म्या मुझे तंजी मुझे कलतेंक जिवीत मुझे बोळेंक काळीज मुझे कलतेंक जिवीत मुझे बोळेंक मुझे तंजी पवित्र आत्म्या मुझे तंजी पवित्र आत्म्या सदां काळची देवाच्या आत्म्या सदां काळची देवाच्या आत्म्या मुझे तंजी मुझे तंजी मुझे तंजी मुझे तंजी दोळ्यांक मोच्या दिश्ट दी जिबेक मोच्या लगाम दी दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा लगाम दी दोळ्यांक मोच्या दिश्ट दी जिबेक मोच्या लगाम दी दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा लगाम दी कानान मोच्या उतरां घाल मोणान मोज्या जनवाय घाल कानान मोच्या उतरां घाल मोणान मोज्या जनवाय घाल कानान मोज्या उतरां घाल मोणान मोज्या जनवाय घाल कानान मोज्या उतरां घाल मोणान मोज्या जनवाय घाल मुझे तेजी पवित्र आत्म्या मुझे तेजी पवित्र आत्म्या सदां काळजी देवाच्या आत्म्या सदां काळजी देवाच्या आत्म्या मुझे तेजी मुझे तेजी मुझे तंजी मुझे तंजी हातांक म्हज्या बोळ दी कामांक म्हज्या फोळ दी हातांक मोजा बोळ दी कामाक मोजा बोळ दी हातांक म्हज्या बोळ दी कामांक म्हज्या फोळ दी हाताक मोजा बोळ दी कामाक मोजा बोळ दी पायांक म्हज्या सांबाळ व्हर जिणी म्हजी सुपोळ कर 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 मुझे तंजी पवित्र आत्म्या मुझे तंजी पवित्र आत्म्या सदां काळजी देवाच्या आत्म्या सदां काळजी देवाच्या आत्म्या मुझे तेंजी मुझे तेंजी मुझे तंजी मुझे तंजी मुखार पात्रून आमच्या सालो रे सा पावल्या भक्तीन तुझ्या पाया तळा उपकार तुझे नियाळून पाठोव नका पाव म्हण मागता जिणये पयणार आमच्या मोगाळ पात्रून आमच्या सालो रे सा पावल्या भक्तीन तुझ्या पाया तळा उपकार तुझे नियाळून वाटोव नका पाव म्हूण मागता जिणे पळयणार आमच्या दुबळ्या धाकट्याचो तुवें मोग केलोय क्रिस्ता करून साक्षी जावन जीव अर्पिलोय दुबळ्या धाकट्यांचो तुवें मोग केलो क्रिस्ता करो साक्षी जावंची अर्पिलोय भावार्थाची करीती जालोय तरणाटपणी माती पुरो सोडलोय मोगाळ पात्रून आमच्या सालोरेसा पावल्या भक्तीन तुज्या पांया तळा उपकार तुजे नियाळून पाटो पाव म्हूण मागता जिणे पयणार आमच्या कृष्णा अनवाराणी तुझेशी येता दैवी दर्शदास लाभय म्हूण परता विघ्न अनवाराणी तुझेशी येता दैवीक आदर सदांच लाभय म्हूण परता मोगा सेवेन जियो क्रिस्ता मिसांव सर्गीता दाखोत आमचे कुर्बे मोगाळ पात्रून आमच्या सालोरेसा पाळुल्या भक्तीन तुज्या पांयां तळा तुजे नियाळून पाटो पाव म्हूण मागता जिणे पयणार आमच्या. मोगाळ पुता सोवे आव्हार मोरी आशीर्वाद देव आमकां जेजूच्या भोवी काळसा आम्हा सर्वांक दी तुझे आशीर्वाद. भाग्यवंत लोरेसा आम्हा परत विनंती कर. भगवंत कुर्सचे कुर्वे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.